ಕರುಣಿಸಿರಿ. ನಿನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಬೇಡುವೆವು, ಚೈತನ್ಯ ಬೇಕಿದೆ ಕರುಣಿಸಿರಿ. ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಬೇ आमचे हात उबार पवित्र मागया आणि म्हणया, पवित्र मनवर करुणिसी ओ देवा, करुणिसी ओ देवा. ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ನವನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जोरान ताळयो दी आमकां हो अपुरबायेचो दीस आमकां फावो केला सम्यान. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, पयल्यान पयलें तुमकां हांव देव बरो दीस मागता. पयस पयसतान तुमी आयल्यात आयच्या दिसा ही अर्द्या दिसाची रेतीर करूंक आनी तुमच्या काळजाचे अत्रेक घेवन, तुमचे विणवणे घेवन, तुमचे मागणी घेवन हांगासर तुमी आयल्यात. ह्या पूण शेतान तुमी मागलें मेळटलें. तुमकां देवाचो जेजूचो अनुभव जातलो आनी संतोशान तुमी फाटीं वेतल्यात म्हळ्यार बावडतान हांगासर तुमी आयल्यात. पूण मोगाचे न्हू, बावडतान आयिल्ल्यांक जेजून केद्दाळाय खाली हातांनी फाटीं धाडूंक ना. वस, तुज्या बावडतान तुका बरें केलें म्हूण तांणी मागिल्लें सकळ तांकां दिलें. त्याच बावडतान तुमी हांगासर आयल्यात आसता तुमकांय जेजू खाली हातांनी फाटीं धाडिना. खंडी जावन तुमच्या मागण्याचेर, तुमच्या काळजाच्या अत्रेगांचेर, तुमच्या विणवणेचेर आपले आशिर्वाद घालतलो, ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव तुमकां दितलो आनी संतोशान तुमी फाटीं वेतल्यात. मोगाचो न्हू, रेतरेक आयला तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. आमच्या मदें आसात आमच्या मोगाचे पाद्राब मेलवीन नोरोन्ना, पाक्षिकरे पिरगजीचे पिरगजी आजाक. हांगासर येवन केदाळाय ते येतात, मोगान येतात आनी रेतीर चलोन व्हरतात. आयच्या दिसा हांगाचेर ते आयल्यात, पयस जावन आयल्यात. तांकांय तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. तशेंच डिवायन वर्ड ताच्या पयलीं आमचे ब्रदर फेरार जावन येतात, आमकां मागोवंक उमो करतात गितां गावन. तांकां हांव स्वागत म्हणटा. आनी उपरांत हांगासर आसा डिवायन वर्ड, ही रेतीर टेलिकास्ट करतात. तांकांय हांव तुमच्या समेस्तांच्या नांवी स्वागत म्हणटा. तुमकां बरें मागता, देव बरें करूं. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Glab Jesu. Glab Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 मगर भाव भयणीनो, पयल्यान पयलें तुमकां समेस्तांक मोंती फेस्ताचें उल्हास पटयता. कालच्या दिसा आमी आमचें कुटुंबाचें फेस्त आचरण केलें न्ही गी? केलें गी ना? नवें जेवल्यात गी? घट्ट जेवल्यात गी? कितलीं बघा निस्तीं आहलीं खबर ना, आसूं, पूण जेवल्यात न्ही. आज तुमी ह्या कालमाडीच्या पुनशेताक आयल्यात कांय तरी देवाचें उतर आयकूंक, सोमयाची कृपा मरे मुखांतर जोडून घेवच्याक तुमी आयल्यात. तुमकां शाबासकी. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगळ भाव भयणीनो, आमी उबी रावया, सोमयाची स्तुती करया. कित्याक म्हळ्यार सोमी आमचो, आमचो सोमी, आमचो सोमी म्हजो. आनी ह्या सोमया थंय आमकां मोग आसा, ह्या सोमया थंय आमकां बावर्त आसा. कित्याक हो सोमी म्हज्या घरांत जियेता, म्हजे थंय जियेता आनी म्हजें घराणें आनी हांव सोमया थंय संतोश पावता. म्हजें घराणें आनी हांव सोमया थंय संतोश पावता. सोमयाची कृपा मागता, सोमयाचो आस आदार आशयता, सोमयाची बेसांवां जोडूंक आशयता. देखून म्हजें आनी म्हजें घराणें सोमया थंय विस्वास दवरूंक जाय, सोमया थंय बावार्थ दवरूंक जाय, सोमया थंय पातयेणी दवरूंक जाय. आनी ह्या मुखांतर आमी कृपेचीं मनशां, आमी कृपेचीं मनशां, आमी बावार्थाचीं मनशां, आमी मोगाचीं मनशां आनी आमी जैताचीं मनशां आनी सोमयाच्या कनवळ्याचीं मनशां जावंक तसो आदार मागया, कृपा मागया. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुका सदांच नावाडटलें हें म्हणलें गीत गावन सोमयाची स्तुती करया. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले, देवा तुजी सेवा करतले. चोरतनेचे आलतडी, चोरतनेचे पलतडी, चोरतनेचे आलतडी, चोरतनेचे पलतडी. कैसराव आसल्यारी, कैसराव गेल्यारी, कैसराव आसल्यारी, कैसराव गेल्यारी. देवा तुका सदां कलते जातले, देवा तुका सदां कलते जातले, देवा तुका सदां कलते जातले, देवा तुका सदां कलते जातले. आमचो स्वामी आमकां सांडिना आनी ह्या संदर्भार आमी आमच्या सोम्या सांडूंक नजो, अन्य देवा फाटल्यान वचूंक नजो. एका दिसा देवाची स्तुती करूंक जाय, एका दिसा देवाक आराधन करूंक जाय. कित्याक तो वत्तो देव, कृपेचो देव, सक्तेवन देव, आमकां सांडून घालिना तो, मगर आमकां कृपेन आनी आशिर्वादान भरता. ह्या देवाची स्तुती करया. सर्वेस पोरा तुका सांडिना, सांगता सर्वेस पोरा तुका सांडिना, अन्य देवांक मादिना, अन्य देवांक मादिना. कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलां, कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलां. गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयलां, गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयलां. हांव आनी म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें, देवा तुजी सेवा करतले, देवा तुजी सेवा करतले. देवा आमच्या सोम्या तुवें आमकां बक्षिलाय, तुजी दया आमकां दाखोवन तुवें आमकां सांबाळ्ळाय. सोम्या बसयलेल्या गांवाक आमकां तूं पावयताय, दुस्मनातून तुवें आमकां निवारलाय, मेटा मेटांनी राखून व्हेलाय. त्या पासून तुका आमी दिन वाचता, तुजी स्तुती करता. देवा तुवें आमकां बक्षिलां, देवा तुवें आमकां बक्षिलां, दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळां, दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळां. बसयलेल्या गांवाक आमकां पावयलां, बसयलेल्या गांवाक आमकां पावयलां. दुस्मनातावन तुवें आमकां निवारलाय, दुस्मनातावन तुवें आमकां निवारलाय. आनी म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें, देवा तुजी सेवा करतले, देवा तुजी सेवा करतले. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुका आमी नावाडता, तुजो उपकार बाबडता. सोम्या तुज्या आचना आमी मानून घेता, तुजे उपादेश आमी पाळटले आनी सदांच तुका मान करतले. तूं आमचो देव म्हूण वळखून घेतले, ह्या देवाची स्तुती करतले आनी सदांच नावाडून आमी गायता. सर्वेस पोरा तुका नावाडटा, सर्वेस पोरा तुका नावाडटा. उपकार तुजो बावुडटा, उपकार तुजो बावुडटा. तुज्यो आज्ञा आमी मानून घेतल्या, तुज्यो आज्ञा आमी मानून घेतल्या. तुजे उपादेश सदां पाळटेल्या, तुजे उपादेश सदां पाळटेल्या. आनी म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें, देवा तुजी सेवा करतले, देवा तुजी सेवा करतले. जोर्दनेचे आलतडी जोर्दनेचे पलतडी जोर्दनेचे आलतडी जोर्दनेचे पलतडी कैसराव असल्या रे कैसराव गेल्या रे कैसराव असल्या रे कैसराव गेल्या रे देवा तुका सदा कलते जातले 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 देवा तुका सदा कलते जातले. Hallelujah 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 hallelujah. उलो मारा समिया समिया काळ जाता तुजी स्तुती करा निरंतर स्तुती करा काळ जाता तुजी स्तुती करा. आमचो समी आमच्या मध्ये असे या समिया कमी आराधन करूया. Hallelujah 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 hallelujah. हरगान जेजू गुलाब जेजू आराधन जेजू शदला बला बला ला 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 हाला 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 हाला. येसू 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 वंदन येसू आराधन येसू. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Adore Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. हर घर घर जेजू गुलाब जेजू आराधन जेजू सदा ला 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 हाला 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 हाला. येसू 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 जेजू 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 तुका जाव आराधन तुका जाव महिमा. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान तुका सुमियान जेजू अर्गान तुका सुमियान ओगलाब जेजू तुका सुमियान जेजू ओगलाब तुका सुमियान आराधन तुका सुमियान जेजू आराधन तुका सुमियान जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस पो तुमचे सगळ्यां तुमचे सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमियान. सिमियान बाळका विशां सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापूय विस्मेश जाली. तवळ सिमियान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताच्या आवय मरयेक ताणें म्हळें, पळय तेवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला. एक दूख आनी दूख एक दारीचे तलवारी बरी तुजें काळीज पापसतलें. हो बाळक इस्रायलांत सबारां पडोवंक आनी सबारां उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं सबाराच्या अंतस्करणांतलीं गुटाचीं चिंतनां भायर पडटलीं. देवाचें उत्तर हें वागणी तुका क्रिस्ता. बशा क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी मोती फेस्त आचरण केलें न्ही गे हय की न्ही मोती फेस्त आचरण केलें. कसलें मोती फेस्त हें मोरयेच्या आ जल्माचें फेस्त. आनी त्या संभ्रमांत आमी आसा आनी येवच्या शुक्रारा एक फेस्त आचरण करता. कसलें आ दुखी सायबिणीचें फेस्त. दुखी सायबीण कोण हा तुमकां पळयतना दुखी सायबिणी वरी दिसता थोडी रडून. दुखी सायबीण रडटली सायबीण गी हा हा दुखी सायबीण म्हळ्यार कितें आमी कोणी रडोन आसात जाल्यार रडोन आसात ती दुखू ही दुखू थंय हुशार ना हांगा हुशार ना म्हणून रडोन आसा हांव जाल्यार आमकां म्हणटात दुखी सायबीण म्हूण न्ही गे हाणें दुखी सायबीण आयली रडची सायबीण म्हणटात गी ना हा हा आं सगळो दीस रडोन आसल्यार मागीर काल म्हणचें दुखी सायबीण म्हणटात दुखी सायबीण आयली. दादल्या मनशाक आलें म्हणटात दुखी साहेब आयलो म्हण गे जावंक पुरो. दुखी साहेबीन जाल्यार दुखी साहेब जायचे न्ही गे. आ नासलेसो साहेब न्ही, दुखीचो साहेब. तर आमची माय सर्गींची मोरी माय रडकुरी मायंगी, रडकुरी मायंगी, रडतली मायंगी, दुकां गळयतली मायंगी. की म्हणी पळयलां तिका रडचें न्ही गे. ती रडनातली न्ही गे, ती दुकां गळयनातली. पूण तिका दूख आसली गी, आं आसली गी. कसली दूख? काळजाची दूख, किडनीची दूख, आतां पांयांची गांठीची दूख, कसली दूख? हा आ तिका तिच्यो दुखी नातुल्ल्यो. तिका तिच्यो म्हणल्यो आतां पांयांच्यो गांठी दूख, तकलेची दूख, काळजाची दूख, किडनीची दूख, पोटांची दूख म्हणली तिका नातुल्ली. तिका आसली दूख तिच्या पुताची. कळ्ळें? आपलो पूत दोळ्या मुखार कश्टतना, आपल्या पुताक अशें सोसूंक मेळटाना, देवाची खुशी करूंक दगदणी भोगतना, देवाची खुशी करतना आड उलयल्लें आयकूंक मेळटाना न्ही गे. हें सगळें तिका एक दूख कशें एक दारीच्या तलवारी बरी तेचें काळीज पापसतालें. आनी ह्यो सगळ्यो काळीज पापसल्यार दुखी सायबीन मरी माय तिणें रडलेली ना. ह्यो सगळ्यो दुखी तिणें आपल्या काळजांत आ जोगून दवरल्यो, काळजांत दामून दवरल्यो. खंय भितरल्या कुडांत बसून रडटाली कोण ना. पुता मुखार ती रडोवंक ना, लोकां मुखार रडोवंक ना. देवा मुखारी तिणें काल मान घालें आपले सुम्याची चरण दसी. देखून ह्यो सर्व दुखी तिच्या जिवितांत आसलेल्यो जाल्यार तिणें पळापळ घेवंक ना. बगार ह्यो सगळे कश्ट तिणें स्विकार केले आनी देवाच्या कुशेक तिणें कल्टीमान घालून देवाची खुशी तिच्या जिवितांत जारी जावच्याक फुडें सरली. देखून दुखीचें सायबिणीचें फेस्त येवच्या शुक्रारा आमी आचरण करतना तिच्यो 7 दुखी नियाळटा. 7 दुखी न्ही गे. देखून दुखी मायेच्या फेस्ताक तयार जावन साल्वी सुरू करता. साल्वी न्ही गे, साल्वे रेजिना, साल्वे दुखी सायबिणीची साल्वी दुखी, दुखी नियाळटा आमी न्ही गे. दुखी पयली दूख, दुसरी दूख, तिसरी, चवथी, पांचवी, सवी आनी सातवी दूख. 7 दीस. आनी उपरांत शुक्राराच्या दिसा कितें करता? शुक्राराच्या दिसा दुखी सायबिणीचें फेस्त आचरण करता. हें कित्याक पवित्र सभा आचरण करता? की कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवितांत ही जायते कश्ट आसात. नात गी? पळय गी दुखी आसात गी ना? नात गी? दुखी नातलेली मा तुमी आयल्या आतां सांग न्ही. दुखी आसली पुरा घरांत दिसता. आमच्या जिवितांत ही दुखी आसात, आमच्या जिवितांत ही कश्ट आसात. थोडे फावटी मुजत्तू दुखी आसूंक पुरो न्ही गे. पेंगटान दुखू, तकलेन दुखू, काळजान दुखू, किडनेन दुखू, पोटान दुखू आसूंक पुरो. थोडे फावटी आमचे थंय गोवाची दूख आसूंक पुरो. बायले गोवाची दूख आसा, पियेता, दोसता, मारता, किरी किरी करता न्ही गे, दुबाव करता. गोवा गोवा बायलेक गोवाची दूख आसूंक पुरो वा गोवाक बायलेची दूख उठोवन बसूंक सोडिना. कळ्ळें गे? सगळो दीस टारान टारान परंपरा आं चोर गाडी हे देवा बायल पळयतना गडा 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 कामता. बायलेची दूख आसूंक पुरो. थोड्यांक भुरग्यांची दूख, पुताची दूख, पूत सांगलें आयकना, फ्रेंडशीप इश्टागात थंय हांगा वेचें सांगलें उतर आयकना. थोड्यांक दुयेची दूख, कळ्ळें गी, स्टेबिलिटी ना जिवितान, तें करचें हें करचें म्हूण गोत्तो ना, काल करता म्हूण गोत्तो ना, थंय हांगा वता, सांगल्यार राग येता, सांगिल्लें आयकना, एक निर्दिश्ट गोल ना जिवितांत, फ्रेंडशीप तें हें अर्दे कुरे ड्रेस, हें सगळें थोडे फावटी आवयक बापायक टेंशन हाडटा जावंक पुरो, दुखी न्ही गे. कांय थोड्यांक आर्थीक संकश्ट आसात, जाय पुरते पयशे नात भुरग्यांक शिकोवंक आनी कितें करूंक, कांय इल्लेशी ती संकश्टाची दुखी आसूंक पुरो. कांय थोड्यांक शेजारांची तावन दुखी आसात न्ही गे, नांव पाड करतात, गोबरो करतात, किरी करतात, नाका जाल्ल्या कारणाक बेश्टें झगडटात, पुलीस कंप्लेंट, कोर्ट केस, जाग्या खातीर वाट्या खातीर, हे पुरा दुखी आसूंक पुरो तुमच्या जिवितांत. आनी कसल्यो दुखी आसा जाल्यार ह्या साल्वेच्या वेळार, ह्या दुखीच्या नियाळा वेळार आनी ह्या दुखी पैवडेच्या पेस्ताच्या संदर्भार आमी आमच्या जिवितांत देवाची खुशी करूंक जाय, देवाची खुशी करूंक जाय. आनी आमच्या जिवितांत मुरयेन कशें सगळ्या दुखीची फूड केली, कळ्ळें, फूड केलें आनी देवाची खुशी केली, तशें आमी देवाची खुशी करूंक जाय. कळ्ळें गी. आपल्या पुताक कुर्सार मारूंक येतना मोरी न्ही गे, कुर्सा जेजू क्रूस जेजू मेळ्ळी न्ही गे, आवयक भेटता न्ही गे, मोरी तलवार कोण रावली ताका पळय आपुडा वरा आपल्या, आं हांव मरोंक जाल्यार तयार आसा, तुमी म्हजें मोडें घालिजे उपरांत वरिजे म्हणाली ती ना. कित्याक कित्याक म्हणूं ना, कित्याक म्हळ्यार ती बरें जाणां आसली जेजू देवाची खुशी करता आनी आपणे देवाची खुशेक साकार दिवंक जाय, देखून सगळे काळजान जगोवन दवर न्हू ती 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 देवाची खुशी करूंक लागली, खुशी करूंक लागली. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्यो दुखी आज आमी नियाळचे प्रयत्न करया, प्रयत्न करया. आनी मुरये माय मुखांत्र आमकां कसलें लिसांव मेळटा, आमकां कसलें एक संदेश मेळटा, त्या संदेशा खाल जिवचे प्रयत्न करया. आयची सुवार्ता माते लुकाच्या वांजेलांतली आमी आयकली, आयकली अध्याय 2 ओळ 33 तावन आमी आयकली 35 पर्यंत. थंयसर कितें आयकलें, सिमियांचो प्रभात, सुम्यांची उतरां आयकल्ली मोरी. कितें सिमियांव सांगलें थंयसर, सिमियान कितें सांगलें थंयसर, पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो हे गुर्तू कसो नेमला. आतां मोरी ल्हानशा बाळकाक तेंपलान हाडून वय गे, हाडून वय गे, समा चिंता इगर्जेक हाडून आयल्या, एक आवय धाकट्या भुरग्याक इगर्जेक हाडून आयल्या, कळ्ळें गी. आनी उतर प्रायस पाद्र्याव आसा म्हणजे चिंतया, उतर प्रायस पाद्र्याव आसा, कळ्ळें. तो ह्या भुरग्याक घेता आं आनी म्हणटा देवान देवान ह्या बाळकाक बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो गुर्तू कसो नेमला. ह्या बाळकाक लोक मनीस तिरस्कार करतलो, तिरस्कार करतलो आनी तिरस्कार करच्या खातीर देवान ताका विंचला. म्हणून तो पाद्र्याप त्या बाळकाक त्या आवय बापाय लागीं म्हणत जाल्यार कितें म्हणटीत त्या आवय बापाय, आं तूं आल्यार कितें म्हणशी, हांव आल्यार कितें म्हणत, दूख जाता की ना, बेजार जाता की ना, थोड्यांक कोंकणी समजना गी म्हाका आत्तां पळोवना आं सदा की ना, थोडी जोर आसली म्हणून कात काले म्हळी तुवें सैतान म्हाताऱ्या काले म्हळी म्हणूं कात हा न्ही गी, तूं पाद्र्याप गी, तूं तूं प्रावादी गी म्हणूं कात. कांय थोडी मुखार म्हणचें धैर्य ना जाल्यार भायर वचून पाद्र्यापान तशें म्हणून नाजा आसलें. ह्या प्रवाद्यान तशें म्हणून नजो आसलें. ल्हान भुरग्याक तिरस्कार करचो गुर्तू कसो नेमला म्हणटा म्हळ्यार खंय म्हणी आगी म्हाका सोरोप न्हय पळय कितें चिंता येतात गी ना. ल्हानशा बाळकाक हातीन घेवन तो म्हणटा जाल्यार हें आयकून मुरयेचें काळीज पापसलें. कित्याक आनी अशें म्हळें, कित्याक अशें म्हळें? पळया, देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला. हे मुरयेक ते दाडा समजूंक ना, कळ्ळें गी? मुरयेक बेजार जालें. पूण देव भिरांतीची ती देवाची खुशी करूंक फुडें सरिल्ली ती उगवत रावता, ही दूख आपल्या काळसान दवरता. जेजू तिरस्कार केलें गी ना लोकांनी? केलें गी ना? हा, खंयसर तिरस्कार केलें? हा, खंयसर? खंयसर? ताळो येना गी, काल खूब सामा केलो आसता, जावं दी. पळया, एक देवसाराचें सैन मनशां तें आशिल्लें पळय गी. आनी जेजू थंयसर येता आसतना ते म्हणाले, आमच्या गोबरेक तूं कितें आयलाय, आमकां नाश करूंक आयलाय की? दया करून ह्या मनशांतल्यान आमकां तूं भायर घालताय, पूण आमकां त्या दुकरां वयर वचूंक सोड. आं पळय गी. आनी देवस्वाराचें सैन सगळें दुकरां गेलें आनी दुकोर सगळें खलबुलू जालें. एका कडशांत सरोवरा उडोवन दुकोर मेलें. दुकरांक सरयतले पळ नवले, व्हडलो नुकसान जालो. आनी जायत तूं लोक थंयसर आयलो आनी जेजू कितें म्हणालो, आमच्या हळ्ळेन तावन तूं पयसर, आमकां तूं नाका, आमच्या हळ्ळेक येनाका, आमच्या गांवाक येनाका, तूं आयल्यार आमच्या गांवांत नुकसान जाता, आमच्या गांवाक येनाका. तिरस्कार केलो ताका. तुजें बरेंपणी नाका आमकां, तुजें कांयच नाका, येनाका आमच्या हळ्ळेक. पळया, रामाच्या आयतार आमी आयकता, होसान्ना दाविदाच्या पुता. न्ही, सगळ्या लोकांनी ओलयो ताळयो घेवन, ओलयो ताळयो घेवन ताका स्वागत केलो न्ही गी. आनी निमाण्या शुक्रार आमी आयकता, पिलात जेजूक आनी बाराबसाक न्ही गी सभे मुखार दवरता. जेजूक आनी बाराबासाक सभे मुखार दवरता. जेजू कोण? भगवंत, देवाचो, देवाचो पूत. पाप ताचे थंय ना, पातक ताचे थंय ना. सैमान तो देव, सैमान तो देव, पिलिपीकारांक बरोवन सांगता सांपावलो, सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक लब्दून रावंक ना. गुलामाचें रूप ताणें घेतलें न्ही आनी कुर्साच्या मरणा पर्यंत काल जालो. पातक मात्र सांडून मनशाच्या गतीन तो दियेलो. पातक मात्र सांडून मनशाच्या गतीन तो जियेलो. पातक ताचें तें नातलें, देखून देवान ताका अती ऊंच उबारलो आनी दिलें ताका तें नांव मोडी जय म्हूण हर एक देवी त्या नांवाक. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आनी ओ बाराबस कोण? बाराबस कोण? उलयलें आयकता तुमकां? आयकता? आयकता? स्पश्ट? बाराबस एक चोर, एक लुटकार, एक गुनेगार न्ही गे, हां, एक हत्याचारी, एक खोटो मनीस. ताकाय मरणाची शिक्षा फावो जाल्या, खुर्साच्या मरणाची शिक्षा ताकाय फावो जाल्या. तो चोर, तो पातकी, आनी ताकाय आनी जेजुकी सभे मुखार दवरतात आनी पिलात म्हणटा, हांवें कोणाक सोडी जाय, कोणाक कोणाची शिक्षा माफी करी जाय, कोणाक सोडी जाय. ह्या नजरेताच्या बागेवंत जेजुकी ह्या खोट्या बाराबास. पळया, आतां लोकांच्या हातांत आसा, सभेच्या हातांत आसा, कोणाक तिरस्कार करचें, कोणाक आपणावचें. कितें म्हळें सभेन? आ आ आ म्हळें आमकां बाराबास जाय, बाराबासाक सोड आनी जेजूक खुर्साय. खुर्साय ताका, खुर्साय, तो आमकां नाका, आमकां बाराबास जाय, बाराबास. लोकांनी पळया सभेन बाराबासाक आपणायलो, जेजूक तिरस्कार केलो. ही दूख, ही दूख मोरयेच्या काळसांत पळया तिरस्कार करचो, एगुर्त कसो नेमला लोकांनी ह्या बाळकाक तिरस्कार करचो, गुर्त कसो नेमला पळया तिरस्कार, टोटली टोटली रिजेक्शन. कित्याक? आं, मोरी वस्तू कंतिश्ट जाली. बरें केल्ल्याक तिरस्कार, बरें केल्ल्याक तिरस्कार. जायते फावटी आमच्या जिवितांत, आमच्या संवसार अशें घडटा, आमच्या कुटुंबांत करता अशें घडटा, घडटा. जायते तूं कुटुंबा खातीर वावुरताय, कश्ट काडटाय, वावंट काडटाय, परगांव वेताय, थंयसर त्या रेवेंत गळोवन गळोवन रक्ता गामू सुर वळोवन तुज्या भावांक भयणीक पुरा काजर करताय, तांचें बरें फाल्यां करताय, घराक बरें करून घर बांदूंक, घर रुता करूंक, जागो रुता करूंक, तोट रुता करूंक, आनी तुजें सगळें बरेंपण करूंक सगळो गळ्ळलो पयसो पुरा घरा धाडटाय पळय गे, आनी सगळें बरें रुता करताय. बरी माडी जाली, बरें फसल जालें, बरें माड जालें, बरें घर जालो, जागो बरो वृद्धी जालो. कळ्ळें? आवय बापूय उतार, बापूय येदोळसो देवादीन जाला, आवय उतर प्राया पावल्या आनी उरली पुरा देवान आयली, आमकांय वांटो जायचे. कळ्ळें? आनी वांटो जाताना आवय म्हणटा ताणें परगांवांत आसलें मस्त वावंट काडल्या, कश्ट काडल्यात, मिनत काडलां, ताणें तुमकां काजर केलां, बंगार घालां, गोद गादे तोट पुरा लायलां, माडी पुरा लायल्या, इतलें पुरा वृद्धी जालां, ताका घर आनी तो बरो फसल दिवचो जागो ताका दिया. आनी एकलो बाबा म्हणटा तें जायना, तें जायना, तो जागो म्हाका जायचे. कळ्ळें गी? 7 जाणांत 6 जाणां इंगड जातात, एक जातात, आनी कश्ट वावंट काडल्या मनशाक भायर घालतात. जाता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ताका कसलो जागो मेळटा? कडपी सुवातेचो नाकारी जागो, आनी पुरा एक जावन एक. थोडे फावटी आमच्या जिवितांत घडटा असली असली घडितां जातात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून सताक थोडे फावटी जीक आसा, सताक जीक आसा. सत्या ओलुंडू म्हळ्यार पिक्चर आयिल्लें तेदळा, सत्या ओलुंडू म्हणून. सत खंय आसा, सत खंय आसा? पिलातानय सारलें सत, सताक रुजवा दिवचें काम म्हळें जेजून. न्हय गे? जेजू कितें म्हणालो? सताक रुजवा दिवचें काम. कित्याक? जेजू म्हणटा हांव सत वाट आनी जिवीत, हांव सत वाट आनी जिवीत, हांव सत वाट आनी जिवीत. सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम, म्हजें थंय फट ना, अनीत ना, अन्याय ना, कपटपण ना. सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. आनी सत नेणा आशिल्लो, सत नेणा आशिल्लो कित्याक म्हळ्यार असताच्या, असताच्या क्षेत्रांत, असताच्या फिल्डांत आशिल्लो पिलात म्हणटा सत म्हळ्यार कितें? कळ्ळें? आतांच्या थोड्या राज्यकारणींक विचारल्यार सत म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तांकां गोत्तूच आसचें ना. सत म्हळ्यार कितें म्हळ्यार फटी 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 सांगून तूं वयर बसल्यात, तांकां सत म्हळ्यार गोत्ताय खालें म्हूण. आनी एकलो सत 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 म्हूण गेल्यार त्या सताक जीक मेळटा, ताका खाण्ण कोणशाक घालतात, आं ताका येनातले बरी करतात, वयर येनातले बरी करतात. वय कितें? आं, सताक जीक आसा. जेजू म्हणटा माथ्याच्या वांजेलांत आं लिपोवन दवरलेलें आं ते एक दीस उक्तावणाक हाडटलेत. सत कितेंकूच लिपोवंक जायना, एक दीस भायर पडटलेंत. कित्याक सताचो सोमी सत. पूण हांगासर बाराबासाक विसून जेजूक नेगार कर, तिरस्कार करन एक पोटी फोट जिखली जावंक पुरो, असत जिखलें जावंक पुरो. आमच्या जिवितांत ती थोडे पोटी आमी काडलेल्या कश्टां वावटीक बरो फळ मेळोवंक ना, असत जिखलें सत सलवलें जावंक पुरो. पूण आमी निराशी जावचें न्हय, आमी कंगल जावचें न्हय, आमी सता सांगातात रावो जाय आनी सत आमकां जीक दितलेंत दितलेंत. जेजू सता सांगातात रावलो आनी सतान जेजूक जिवंत केलें. सतान जेजू सर्गी येयलो, सतान जेजूक सर्गीच्या उजव्याक बसयलो आनी सर्गा संवसाराचो राय केलो. राय is the king of glory. पळया, आनी हे सताक साक्ष दिवचें आमी काम करूंक जाय. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया, देवान ह्या बाळकाक एक तिरस्कार करचो गुर्तू कसो नेमला आनी तिरस्कार मेळ्ळो, जेजूक मेळ्ळो आनी आपल्या खुद्द दोळ्यांनी मोरयेन हो तिरस्कार पळयलो, तिरस्कार पळयलो. देखून ती एक दूख तेज्या काळसांत दोन दरीच्या तलवारी बरी तोपून आसली. दोन दरेंची तलवार तिका मदें मदें आयकूंक मेळटालें, मदें मदें आयकूंक मेळटालें तिका. तो बेबदो, तो पोटारी, तो कावगो, तो पातक्यांचो इश्ट, तो प्रद्वारींचो इश्ट जावन गेला. असली नालिसायेचीं उतरां मरयेक आयकूंक मेळटालीं. तिचें काळीज दोन दरीच्या तलवारी बरी फापसितालें. दोन दरीची तलवार तुमी जाणात न्ही गे, इसीन भिजयल्यार कुडके जाता, तिचीन भिजयल्यार कुडके जाता. दोन दारींची तलवार. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पूण आमच्या जिवितांत आमकांय थोडे पटी तिरस्कार मेळटा. आमचें बरेंपण कोणी लेखिनात, आमचे कश्ट आमचे वावंट कोणी लेखिनात. संघ संस्थान काम करतना जावंक पुरो, वा आमच्या समाजांत काम करतना जावंक पुरो, आमच्या कुटुंबांत काम करतना जावंक पुरो, तिरस्कार थोडे पटी आमकां मेळटा. सेवा दितनाय फिरगज फिरगजीन सेवा दितना थोडे लोक आमकां ह्या जगान स्विकार करतात, थोडे आमी कांय करना जाल्यार आमकां तिरस्कार करतात. पूण आमी खंत करूंक नजो. आमी आमी देवाच्या कुशेकाल आमी जिवंक जाय. सताक साक्ष दिवचें आमी काम करूंक जाय, आमी जैत जातले. हांव आनी दुसरी दूख आमी नियाळ्ळी जाल्यार जेजूक जेजू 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 बाळकाक जल्मल्या उपरांत, कळ्ळ्या, जेजू बाळकाक जल्मल्या उपरांत मरी आनी जुजे बाळकाक घेवन इजिप्ताक पळोवन दवरतात, इजिप्ताक पळोवन दवरतात. देवाचें उतर तुमी जाणात, हांव वचूंक वचना, लेट जाता. पूण पळोवन दवरतात. पळोवन दवरतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया, एक एक बाळंतेर, ती बाळंतेर न्ही गे, न्ही गे, बाळां जाल्या मात्र एक संदिग्ध परिगत थंयसर उपसता. जेजू थंयसर जल्मला, एक राय जल्मला म्हणली खबर गवळी, ते गवळी आयिल्ले उदेंतीचे न्ही गे, ते एक राय उदेंतीचे आयिल्ले, ते जेरुजलेमान येवन हेरोदीच्या घरा येवन च्या पिवन गेल्ले. आनी तुमी खंय भायर सरल्या म्हणटना एक राय जल्मला, ताका आमी नामान करूंक येता म्हूण ताणें सांगिल्लें हेरोदीक. आनी हेरोदीक शॉक बसलो, म्हज्या जाग्यार आनी एकलोन बसतलो, म्हज्या जाग्यार आनी एकलोन बसतलो, आनी एकलोन बसतलो, देखून ताका वाचोंक सोडी नजो म्हणल्यार एक स्वार्थ, म्हणलो एक मोसोर, म्हणलें हगें हेरोदीक आसलें. आनी हेरोदीन म्हणलें, तुमी ताका नामान करा, फाटीं येताना म्हाका सांगा, हांवें वचून ताका नमस्कार करी जाय, म्हळ्यार हांवें वचून ताका जिवेशी मारी जाय. पूण जेजू ते फाटीं येवनात, नेकेत्रान ताका फाटीं हाडुना, ते दुसरे स्वार्थन सरले. ह्या संदर्भार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, राय जल्मला, उदेंतीचे तेग राय येवन दुंपू भांगारान रक्ताबोळ काणीक दिवन गेल्यात, पूण हो खंय जल्मला, खंय आसा म्हूण हेरोदीक खबर ना. आतां जे बरी जाल्यार वॉट्सॅपार पुरो मॅसेज येती आसली न्ही गे, ते वॉट्सअप फेसबूक कांय नातलें न्ही, इंस्टाग्राम कोणी स्टेटस घालूं ना, घालून करचें कोण ना कळोवना, हांगा रायाकी कळोवना ते विशयी. देखून रायान एक प्लॅन केलें, प्लॅन केलें, ताच्या सैनिकांक आदेश दिलो, 2 वर्सां सकयल्या सगळ्या भुरग्यांक, चेरक्या भुरग्यांक जिविशी मारीस. पळया, एक कठीण एक फॉर्माण, एक कठीण फॉर्माण रायान आपल्या परजेक बसयलें आनी ह्या संदर्भार मरी हांगासर प्रसूत जाल्या एक चेरक्या भुरग्याक. देवाचो भुरगो तो, देवान दिल्लो भुरगो, देवाचो पूत. तिचें संरक्षण करचें, त्या भुरग्याचें संरक्षण करचें कर्तव्य मोरयेचें. ही संदिग्ध परिस्थिती पळया पोरण्या सोल्ल्यान पळयता. मोयजे जल्मल्ल्या काळारी असलें फर्माण फरवरायान थारायिल्लें. इजिप्तांत इस्रायल घालून संको सोडत सोडत वेता आनी तो सोडोन वचो म्हणल्या दृश्टेन न्ही हेब्रेव घराच्या भुरग्यांक कोण पळय इस्रायल घर ते भुरगे जल्मतात तांकां सगळ्यांकी जिवेशी मारचो एक फर्माण फरवरायान केल्लें. आनी ह्या संदर्भार मोयजेक तिची आवय एक बेताचो पेटारो करून बोल्यान दवरून न्हंयच्या देगेर दवरून तिच्या भयणीक राखून करून सांगिल्लें. उपरांत देवाच्या मांडावळीन राय परवाच्या दुयेनच ताका रवळ्यार व्हरून मोयजेच्या आवयन दूद दिशें केलें. पूण हांगासर पळया हांगासर दुसरी वाट ना. पळया बाळंतेर बाळंतेर बाळंतेराक आतां पळयता आमी आमच्यो स्त्रियो भुरग्यांक जल्म दितना तांकां रेस्ट आसता न्ही गी, रेस्ट आसता वय मू, बरें रेस्ट करूंक आसा, हेणें तेणें चड चलोवंक ना न्ही गी. काल्द पुरा खावंक काल्द तिकलें पुरा न्ही गी, तिकलें पुरमळ येता बरें तिकलें काल्द प्रकरण बरी ताची जतन करूंक आसा. आनी प्रसूत जाल्ल्या स्त्रियेची जतन करच्याक बायंटी बसचें म्हणटा न्ही, बायंटी बसचे स्त्रियांक दवरतात न्ही गी, न्ही गी. बायंटी बसच्या स्त्रियांक आतां कंडापाटे सांबाळटा तांकां 20, 25, 30 हजार म्हणटात, नाल्यार मेळना, काम कांय करनात, थोडे फावटी रांदल्यान जेवतात, पूण जाल्यार दवरतात. कित्याक म्हळ्यार बायंटीक बायंटीक कांयच बोंग जायना जो, कांयच बोंग जायना जो, तिका बरें पळयचें, बरें दूद जायचें, भुरग्याची बरी जतन करी जाय, फुडें तिचें जिवीत बरें जायचें म्हणल्यार दिशेन. आनी असल्या संदिग्ध परिस्थितींत ह्या मोरयेक बाळकाक घेवन इजिप्ताक, आतांची बरी बसां आसात गी, आतांची बरी कारां आसात गी, आतां एम्बुलन्स आसात गी, कांय ना. गाडवाच्या पाटीर मोरयेक आनी बाळकाक घेवन पळया बाळकाक घेवन कितल्याशी मैलांची वाट वाट पळया राती राती पळापळ घेतात ती, धांवतात बियान. मोय जुजे आपल्या पतीन मोरयेक आनी बाळका जेजू घेवन ती येतात. पळया कश्टांची वाट, मरुभुमीची वाट, पत्राच्या कजागाची वाट, उदक ना, वत, आनी असल्या संदिग्ध परिस्थितींत पोळ धांवचें, आपलो गांव नजरेंत सांडून पोळ धांवचें म्हळ्यार पळया कसलो एक आकांत, कसली एक बेजाराय, कसली एक दूख. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, थोडे फुडें आमच्या जिवितांत तशेंच जाता, आमकांय दूख भोगता. हांव जल्मल्लें घरी सोडून वच म्हणटाना न्ही गी, थोडे फावटी अशें जाता, वांटे जाताना, पालपट्टी जाताना, तुवें आसलें घर तें म्हज्या नांवार येताना तुका म्हणटा हांव 1 म्हयन्याची अवधी दिता, तुवें घर खाली करीस. जल्मोन वाडल्लें घर, तुवें रुता केल्लें घर, तुवें रुता केल्लो जागो हिकमोतेन हांवें भितर घालो, हांवें भितर घालो आनी तुका उठयता हांव कोर्ट नोटीस दिवन आनी तुका तें घर सोडून वेताना कितली दूख भोगना जायत, कितली बेजाराय भोगना जायत, सांगा पळय की न्ही. थोडे फावटी थोडे फावटी आमकां ल्हान ल्हान संगती दूख भोगता. कुळारा जल्मल्लें चेडूं काजर करून दिवन नवऱ्याच्या घरा वेताना उपसून दिताना ताका मस्त दूख भोगता न्ही गी, रड नाका बाई सुजय नाका दोळे म्हणून. थोड्यांक आतां बारीक खुशी केदाळ येता राखून आसतात, म्हळ्यार गेल्या उपरांत 2 दीस मात नवऱ्यागेर रावचें, मागीर परतून बाळी कुळार येतात. तांकां आतां व्हडलें भोगना. पयलें तशें नासलें. पयलें काजर करून दिताना बापूय म्हणटालो, आवय म्हणटाली धुवेक, आळे पुता तुका काजर करून दिता, हा कितलें कश्ट येवं दी, कितलेंय समस्या येवं दीच, तेंच तुजें घर, थंयत तुवें मरत जाय, पाटी येवंक नजो, मेल्यारूय व्हड न्ही, थंयत मरत जाय, पाटी येवंक नजो, ह्या घरा तुका रीग ना म्हणटाले न्ही गी. न्ही आतां कितें म्हणटात, पुता पळय 1 दीस पळय, 2 दीस पळय, समानान जाल्यार चिंता फाटी ये, नो प्रॉब्लम, तुजें कूड तुकाच आसा, don't worry, देखून आतां व्हडलें भोगना. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, थोडे फावटी आमकां आमचो गांव सोडटा आसतना थोडे फावटी पळय वारें वादळ येता, आमचो गांव पुरो बुडटा, सरकार म्हणटा हो गांव सोडून दुसरे वसा. झुजाचीं मोडां येतात, कळ्ळें, झुजाचीं मोडां येतात, रशिया आनी झूज जाल्लें खंयचें तें, युक्रेनाक झूज जालें, जायतो निर्गातीक जालो लोक, जायतो युक्रेन सोडून दुसऱ्या गांवाक गेलो आनी आपलें आस्त आपलें बुदीक घेवन ते दुसऱ्याच्या गांवाक वता आसतना तांकां वस्तू दूख भोगता. मणिपुरांत कसले जालो लोकांक जायती दूख मेळ्ळी, तांचें घर दार सांडूंक पडलें, निराशिताच्या कॅम्पांत रावंक पडलें आनी तांचें घरदार, तांचें आस्त, तांचें बदीक, तांची कुटुंबाची सगळें सांडून वतना ती दूख, ती दूख तांकां कितली भोगता पळया. आनी तशेंच मुरयेक भोगलें, भुरगें बुरये भोगलें. एक हेरोदीची तलवार आपल्या पुताच्या तकलेर आसा, दुसरें आपूण एकस्ताच्या आकांताच्या काळार गाडवाच्या पाठीर इजिप्ताक पलायन करून वचत जाय. हें सगळें देवाची खुशी, देवाचे खुशे घालती मान घालता म्हणाली, मेळ्ळेली भिरांत, लाभलेली आकांत सगळें फुडकरून गाडवाच्या पाठीर ती इजिप्ताक वता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत ही थोडे फावटी आमकां तिरस्कार मेळटा, थोडे फावटी तिरस्कार मेळटा, थोडे फावटी दूख मेळटा आमकां, थोडे फावटी दूख मेळटा. कुटुंबाच्या सणून परगांव येतना मस्त दूख भोगता, मस्त दूख भोगता. पूण जाल्यार हें सगळें देवाचे खुशेक म्हणलें समजून आमी मेटां काडूंक जाय म्हणलें सत ही दूख दिता, दुसरी दूख दिता. मोरयेन तशेंच केलें, देवाच्या खुशेक घालती मान घाललें, आपलो गांव सांडून सोम्याच्या देवाच्या खुशे खातीर ती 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 इजिप्ताक वता. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तिसरी दूख आमी नियाळतना तिसरे दुखींत सुकुल्लो भुरगो जेजू देवळान मेळटाना जेजून सांगलेलीं उतरां न्ही गी, तुमगे ती गणीत बरें जाणा पळय वर्साक एक पटी पास्कांची पासो परब जावची, व्हडली परब. ह्या परबेक भुरगो जेजू धाकटो, जुजे, मरी आनी जायतीं जायतीं जाणां जेरुजलेमा गेल्लीं, जेरुजलेमा नजरेंत हांव जेरुजलेमा गेल्लीं. खारकोळ व्हडलें पुनशेत आसा न्ही गी, आसा की ना? आं, तें पुनशेतांत बाजिलिकांत आमी ल्हान आसतनाय फेस्त जावन आसलें न्ही जानेवारींत न्ही गी. खारकोळचें फेस्त म्हणटा आमकां उडास येवचो कितें, खारकोळचें फेस्त आमकां उडास येवचो कालें काळींग, आं हय काळींग, मस्त काळिंगां मेळटा देळा न्ही गी. आनी हांव त्या देळा बसां पुरा नातली, आमी ल्हान आसतना बसां भोव उणी आहलीं आसलीं, पूण आमच्या बापाय आनी पुरा ल्हान आसतना बसान नातली. देखून सगळो गांवचो लोक कितें करतालो, परबेक पास्का हांगा खारकोळच्या फेस्ताक कशें वयतालो, सगळो लोक सांगाता वयतालो. येतना मोडकी गी तांदूळ आनी मोडकी, मागीर इल्लेशें लांकूड आनी इल्लो सामान पुरा घेवन येताली चलोवन. तेचें चलोवन सकाळीं भायर सरल्यार दनपारां खंय म्हण कडेन उदक वळटा पळय थंय रावोन फातर दवरून कायली मोडकेन कायली पेज करून कायली चटणी करून गी या लोणचें व्हरून गी जेवताली, परतून मात वयताली. आनी सांजेर वचून पावतालीं खारकोळ, सांजेर वचून थंय आंगवण घाली, कुमसार जाली, मीस भेटयलें आनी थंयच रावलीं. थंय इगर्जे कडेन थंय माटोव घालताले, त्या माटवांत ह्या खंय इल्लें पयस थंय तळें आसा, तळ्या लागीं खंय मोटकी दवरून एक रान्नी घालून थंय रांदून जेवतालीं. थंय जेवण नातलें दितालें, जेवतालीं. आनी दुसरे दिसा सकाळीं उठोवन माथ्यार एक काळींग दवरून फाटीं येतालीं न्ही गे, काळींग काण घेवन फाटीं येतालीं. पळया आदले दिसा भायर सरलीं कळ्ळें गी, दुसरे दिसा सांजेर फाटीं येतालीं घरा, सोलोवन तेचें सोलोवन फाटीं येवचें. आनी मरयांनी जुजे तशेंच सोलोवनच गेल्लीं जेरुजलेमाक, मस्त पयसुल्ली वाट समकोन तांकां 2 दिसांची 3 दिसांची वाट आहली चलोवंक. आनी आतां जे बरे रस्ते बरे नातले म्हणया. आनी थिंच्या आमी गेल्या हांव तितल्या पयस पुरा भुरगीं आनी पुरा मस्त जाणां वता आसतना फाटीं चलोवन येतना पंगड पंगड गण चलोवन येतना एकलो भुरगो ना आम चिंतया, एका एकलो पूत ना एका आवय पयसो, आवय पय दूख भोगता की ना सुरू चिंतात आनी एका उठून आसात कोण ना आसा ती सांगाता मेळटा ना ना. एका दिसाची वाट चलोवन आयल्यांत मरी आनी जुजे सुरू सुरू ताणें चिंतलें तो तांच्या सांगात आसतलो, आमच्या सांगात आसतलो, येतलो येतलो म्हूण. जेजू नातलें पळोवन ती भियान धांवतात फाटीं. एका दिसाची वाट परतून फाटीं दोगांत ही पुरा चलतात मुखार, मरी आनी जुजे मात फाटीं येतात जेजू सोदून. कळ्ळें? आनी जेजू सोदून येता आसतना जेजू खंय आहलो, देवळांत बसला. आं आनी शास्त्रां फारीजेवा लागीं सवालां घालून तर्क चलना आसा. धाकटो भुरगो नजरेंत हांव आयिल्लो जेरुजलेमाच्या देवळांत आवय बापूय सोडून गेल्यान, हो थंयच रावला आनी रडटा गी रडना. मम्मी जायजे, डॅडी जायजे, बाप जायजे, माय जायजे, रडटा गी रडना. हो बिंदास तांचे कडेन उलोवन आसा. न्ही गी हांव पटी ल्हान आसतना सुकुल्लो, हांव ल्हान आसतना पळय शुक्राराचें मुडबिद्री सांत गोत्ताय तुमकां? मुडबिद्री पळयलें? कर्नाटकांत आसा मुडबिद्री, दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांत. ती शुक्राराची सांत, आतां ही शुक्राराची सांत. हांव ल्हान आसतना आसली ते वेळार पानां व्हरचीं, पानां वता न्ही, पानां म्हळ्यार गोताय कसर, पानां कसर व्हरची कुंटून बरी कन्न कोळ न्हू, एक सुडी दोन सुडी अशें बरें बांदून. ताज्या उपरांत गडाई सिरेती न्ही गी, कायलेशे नार्ल पोपळां उदकां घाल्लीं, खळाचीं उदकाचीं पोपळां पावसान बरें व्हरचीं. फाटीं येतना सुकी मासली गी जिवी मासली गी कळ्ळें गे हाडचें. हांव ल्हान आसतना म्हजो आन आसलो, म्हजो बापूय आन म्हणचे आमी, आन, आन म्हळ्यार आब्बा म्हूण अर्थ. आनाक दुकरा पिलां हाडूंक घाल्लें मुडबिद्रीच्या मासलेच्या मार्केटीन. दोनपार म्हणसर दुकोर विकतात, दुकरा पिलां, पिलां दुकरां दोनपार उपरांत मासली विकतात, कळ्ळें. आमच्या आनाक मासली हाडी जाले, दुकोर हाडी जालें, दुकरा दुकरा पिले हाडी जाल्लें. आनी म्हाकाय ताच्या पिलाक काडूंक गेलो, दुकरा पिलां हाडूंक ह्या पिलाक काडूंक गेलो म्हाका. आनी पानां पुरा दिलीं, कसर दिली, मागीर पोपळां दिलीं, पुरा दिली, गोणी काण गेली, कांदार घालून सीदा म्हाका दुकराच्या ते येता आसतना थंय कोबा ज्यूस आसात, एक कोबा ज्यूस काडून दिलो, पियेलो, बारीक खुशी जाली. म्हज्या आना सांगातात गेलो. आनान दुकर पळयलें, अशें उखलून धरून पळोवंक जात न्ही, कितले लांबात कितले मोटवे आहात पुरा पळयलें, पळयलें, दोन दुकरां पिले गोणयेन घाले, खांदार घाल सीदा चलते रावलो. ओ दुकरा पिलो, ओ पिलो थंयच बाकी ह्या पिल्याची उडासत ना. दुकरा पिले म्हण मेळ्ळो म्हणटा ना, ह्या पिलाचो उडासत ना. हांव थंयच बाकी ओ बस धर सीदा गेला. हांव येत मस्त खेट मस्त रॅश भयंकर दिसना थंय. हांव म्हजी बोबाट बोबाट, रडणें रडणें. मागीर एका मासलेच्या मापळ्यान म्हाका उखलून बसयलो थंय. आं बापूय येतलो तुजो आमेर बारवेर मूल कुल्लो म्हूण, कळ्ळें गी. बाप्पाक बसार बसून टिकेट काडून बस अर्द्यार पावलां, तेदळ उडास म्हजो, तेदो म्हणसर दुकरांचो उडास. काल करचें, कळ्ळें गी. खंय गी वाटेर देंवोन एक आंगडी दुकराची पिले दवर न्हू, बस दोन परतून फाटीं आयला. मागीर म्हाका पुरोवन गेलो पळया. भंय म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो, थोडे फावटी थोडे फावटी आमी सुकुल्ल्या वेळार आमकां बेन दिसता, भिरांत दिसता, आकांत दिसता, आमी रडटा. पूण जेजू रडोवंक वतना देखून मोरयेक राग आयलो आनी म्हळें, हांव आनी तुजो बाब कितलो वेळ तें पर्यंत तुका सोदून आसलें हांव, एका दिसाची वाट सरल्या हांव, परतून तुका सोदून फाटीं आयल्या हांव, आनी तूं देवळांत पट्टांगा मारना साय. कोणाकी बेजार जाता की ना न्ही गे? हा आतां हांव मापळ्यां कडेन बसून बरें करून पट्टांगा मार नासलो जाल्यार म्हजो आन कितें करतो, म्हजे कानपट्ट्याक दोन दितो, कळ्ळें, दोन दितो चाटा चाटा करून. कितें हांव सोदून इतलो तूं हांगा रावला लागीं. हांव रडलो देखून ताका बिरमो दिसली, उखलून हाडलेलो. जेजू रडोवंक ना, जेजू बरें करून पट्टांगा मारून आसा देखून तांकां इल्लें बेजार जालें. एक जोर ताळो काडून मोरयेन म्हळें, हांव आनी तुजो बाप कितलें सोदून आसलें, तूं हांगा कितें करताय? आनी जेजून म्हणलें, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसचें समा न्ही गी, हांवें म्हज्या बाबाच्या घरा आसूं नजो गी, I म्हज्या बाबाचें घर. जेजू कितें उलयता मोरयेक समजना, पूण जाल्यार ताका काडून घेवन ती फाटीं येता, फाटीं येता. ए तो देवाचो पूत म्हणलें पळया, तिका स्वस्थ कांय समजोना जायचे, पूण जाल्यार हे सगळी दूख जेजून सांगलेली ती उतरां, ताणें थंयसर काडलेली वावट कश्ट, हें सगळें मोरी आपल्या काळजान दवरून भुरग्याक घेवन फाटीं येता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, थोडे फावटी आमच्या जिवितांत ती आमचीं भुरगीं सुकतात सुकतात. जावंक पुरो वायट इश्टागत धरना, वायट वायट इश्टागत वा आक्रिस्तांव चलो वा चलयेक धरना, आपलो बाबार्थ सांडून घर सांडून पयस वयता आसतना आमकां दुखता दुखता. कांय एक आवय बापूय म्हज्या लागीं आयलीं, फादर आमचें एक चेडूं फादर बेंगलोरांत आसलें, एका अक्रिस्तांव चेड्या लागीं मोगार पडोन तें रजिस्टर काजार जालां फादर, आमकां गुतूत ना फादर, गुतूत ना. मागीर आमकां कळ्ळें, फाटीं आपयलें, पूण येना फादर. तें म्हणटा हांव येना, म्हाका तुमी नाकात, म्हाका तो जायचे, हांव ताच्या सांगात रावता. मस्त दूख बघता फादर, काळी सगळें पिंजून वेता, मस्त दूख बघता फादर, न्हीद पडना फादर. म्हज्या दुवेन इतल्या मोगान पोसलेल्या म्हज्या दुवेन म्हाका तशें म्हणचें, तुमी नाकात म्हाका, म्हाका तो जायचे. 25 वर्सां सांबाळलेले हात, सांबाळलेले मनीस ताका नाकात. 6 म्हयन्यांनी मेळ्ळलो तो जायचे फादर म्हणून रडटलीं जायतीं जाणां आसा दुखीन. जायते फावटी वायट संवयो धरून आमची भुरगीं पयस वता आसतना ड्रग्स, अमाल पिवणे, मादक द्रव्यांक बली जावन तीं डिप्रेशनाक वेताना, तीं कंगल जाताना, तीं रडोन आसतना, जिवीत होगडायतना आमकां बोगशी दूख इतली आनी तितली ना म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. म्हण ही सगळी दुखी आमी सोंसून उरूंक आसा. बरवसो सांडूंक ना, बरवसो सांडूंक ना, देवा थंय दवरलेलो बरवसो आमी सांडूंक नजो. देवाची खुशी आमच्या जिवितांत पाळूंक आसा, धैर्यान मेटां काडूंक आसात आनी तांकां पाटी हाडूंक आसा. आमच्या बरवशान तांचें जिवीत बदलतलें, आमच्या बरवशान ते पाटी येतले. आनी तसलो बरवसो मरियास आमकां तिसऱ्या दुखीन दिता. चवथी दूख म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आमी पळयता हांव, मरी जेजूक भेटता खंयसर, जेजू कुरीस वोवन येता आसतना मरी जेजूक भेटता. पळया, भाऊ सुबीत दोगलो, भुरगो सुबीत दोगलो आपल्या पुताक मरयेन शिंवोन दिल्लो, भोव सोबीत. आनी जेजू भोव सोबीत, लांब केस आनी काड सोडणो बरें सोबीत दिसतालो. कळ्ळें की आवय लागीं बरें उलयतालो, आसतालो, खेळटालो, बरो आसलो तरणाटो, 30 आनी 3 वर्सांचो तरणाटो. आतां ताची विद्रूप जाल्ली स्थिती पळोवन, पळया विद्रूप जाल्ली स्थिती पळोवन, कांट्याचो मुकूट आसा माथ्यार, रक्ताचें वळ देंवता तोंडाचेर, ताच्या तोंडाचेर रक्ताचें वळ देंवन आसा, कांट्याचो मुकूट आसा, बरादी कुरीस आसा. आदल्या कांय दनपारांक कांय इल्लें जेवल्लो मनीस कांय ना पोटाक बुकेन वळवळटा. आनी ह्या संदर्भात तो नित्राण जाला, असक्त जाला, कुरीस वोवची सकत ताका ना. तो कुर्सा पोंदा पडोन पडोन कुर्साचें बोळ ताच्या आंगार पडोन तो सगळो शेवटून गेला. असल्या दुर्गतेन मेटां काडूंक ताका साथ दिना. कश्टांनी भरादी कुरीस घेवन तो मेटां काडटना ती परिगत पळोवन, ती परिगत पळोवन, ते वळवळे पळोवन मुरयेचें काळीज कितलें दुखलें ना जायत. सांगा, तुमचो भुरगो वा तुमचें भुरगें तुमच्या दोळ्या मुखार तसले एका संदिग्ध परिस्थितीक सांपडत जाल्यार कितली दूख तुमकां भोगना जायत, एका आवयक एका बापायक भोगना जायत. न्ही आमी जाल्यार आमकां जिविशी मारा, म्हाका जिविशी मार, ताका वळवळे नाका, ताका कश्ट नाका, ताका सोडा म्हणून बापूय मुखार येत, आवय मुखार येत. पूण मोरी आसा आयक, तेशें करूं कितें का जायना, कित्याक देवाची खुशी थंयसर आसा, देवाची खुशी तशें करूंक सोडिना. असले संदिग्ध परिस्थितीर सगळे आठाविटे, सगळे कश्ट, सगळे दूख आपल्या काळजान घेवन ती पुताक पळोवन आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पुता पळोवन आसा फकत देवाची खुशी. आनी म्हणटा, तुज्या कश्टांत हांव भागीदार, तुज्या पुता पुता ती तोंड उक्तें करना, पूण काळजाच्या भोगणांनी दोळ्यांच्या दृश्टीन ती पुताक एक मॅसेज दिता आनी म्हणटा, पुता तुज्या सांगाता हांवें कश्टता, तुज्या कश्टांत म्हजो वांटो आसा, तुज्या सांगाता हांव आसा. कितें मेट काडलाय धैर्यान फुडें वच, फाटीं पडय नाका. कित्याक नांगरा हात धरून फाटीं पडयतलो सर्गीच्या राज्या योग्य न्ही, फुडें वच. हय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, मोरयेचो साहकार पाठिंबो आकांताच्या परिगतेन ती परिगतेन ती सोम्याक सांडून घालूंक ना. सोम्याक प्रेरण जावंक लागलें, सोम्याक एक प्रेरण जालें. आमची भुरगीं आज परिक्षे खातीर, आमची भुरगीं आज स्पर्धात्मक परिक्षे खातीर, आमची भुरगीं आज मुखार येवचे खातीर कश्ट काडटात, वावंट काडटात. थोडे फावटी इतलें प्रोजेक्ट, इतलें शिकोवंक, इतलें पुरो आसतना आमी कंगाल जावचें न्ही, आमी निराशी जावचें न्ही. आमच्या भुरग्यां सांगाता वच जाय, हांव आसा तुज्या सांगाता, मुखार वच. थोडे फावटी भुरगीं डिप्रेशनां वेतात, स्ट्रेस सोसूंक जायनासतना, स्ट्रेस काडून घेवंक जायनासतना भुरगीं डिप्रेशनां वेतात, टॅबलेट काडून येतात, डिप्रेशनाचें वखद काडून आसतात. ह्या संदर्भाक आमी आमच्या भुरग्यांक बेश्टोवचें न्ही, ह्या आमच्या भुरग्यांक निराशे करचें न्ही, तांकां आमी सपोर्ट जावन रावूंक जाय. पुता हांव आसा तुजें सांगाता, दुवे हांव आसा तुजें सांगाता, तूं जिखताय, तूं जिखतलें, तूं फूड, तूं वयर येतलें, तूं फूड करतलें, सगळे जिविताचे समस्ये फूड करतलें, तूं एका पावंडाक पावतलोय पावतलोय म्हणली बुजवणेची उतरां, प्रोत्साहाची उतरां दिवना. कशें मुरयेन जेजूक पाठिंबो दिलो त्याच मापान आमी आमच्या भुरग्यांक पाठिंबो दिवंक जाय. कश्टांक तांकां बेश्टावचें न्ही, कंगल करचें न्ही, निराशी करचें न्ही, खावचें न्ही, आटचे बरी वावुरचें न्ही, बगर तांकांय पाठिंबो दिवन फुडें वचूंक मरी आमकां आज आवलो दिता आनी ती आमकां प्रेरण. पांचवी दूख म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूक आतां कुर्सार मारला, 3 किळ्यांचेर तूं कळोन आसा, किळे मारलेले तावन रगत वळोन आसा, कुर्साच्या उब्या कुंट्यात तावन वळोन आसा, तशेंच आडव्या कुंटात तावन रगत तेंबे तेंबे पडोन आसा. जेजूक उलोवंक शकत ना आनी जेजू कुर्सार उबो आसा, मोरी थंयसर मुळांत आसा, पुताक पळयता, पुताचे वळवळे पळयता, पुताचे कश्ट पळयता, पूण कांय करूंक जायना. सोडून पुताक देव्या म्हळ्यार देवोंक जायना. तसली असहायक परिस्थिती. मोरी हांगासर चिंता, आपणाक हात आसात पूण कांय करूंक जायना, आपणाक पांय आसात पूण कांय करूंक जायना, आपणाक तोंड आसा पूण उलोवंक जायना, आपणाक दोळे आसात पूण असहायक आसात. असल्या संदिग्ध परिस्थितींत मोरी उबी आसा आनी पूत कश्ट नासतना तिणें म्हणलें कोणा आपणा इतल्याक खंयच्या आवयकी असली दुर्गत येनजो, खंयच्या आवयकी असले वळवळे मेळोवंक नजो, असली परिगत पळोवंक मेळोवंक नजो. आपणाच्या दोळ्या मुखार एका पुतान कश्टोवचें, वळवळचें, आकलासाच्यो बोबो मारच्यो, खंयची आवय पळोवंक शकत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. हें सगळें मोरी मोरी सगळें सोसून व्हरता आनी म्हणटा, पुता तूं थंय कुर्सार वळवळटाय, 3 किळ्यांच्या त्या दुखीन वळवळटाय, पूण हांव 7 दुखींच्या तलवारीच्या बालयेन वळवळटा. तूं प्रॅक्टिकली वळवळटाय पूण हांवूय तुज्या सांगाता तसलीच दुखीन वळवळटा. तुज्या की चड दूख म्हाका भोगतली आसा जावंक पुरो. देखून जेजूय चिंता, जेजूय चिंता, हांव हांगासर कुडीन कश्टता, कुडीन वळवळटा, पूण म्हजी आवय मोतीच्या कश्टांत वळवळटा. थोडे फावटी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आंगाची कुडीची दूख आसा पळय ती म्हणी सोंसयेत खंय, पूण मोतीची दूख सोसूंक जायना, सोसूंक जायना. कुडीची पिडा खंयचीय गूण जायत पूण मोतीची पिडा तितले सुलाबेन गूण जायना. वय देखून आज मोरी मोतीच्या पिडेन कोसटून आसा कुर्सां मोडीन आनी जेजू कुडीच्या पिडेन, कुडीच्या दुखीन वळवळून आसा. हांगासर मुरयेची दूख आनी किसड भिरांकुळाची म्हणून आमी चिंतयेत. असल्या संदिग्ध परिस्थितीर जेजू मुरयेचेर बिरमोत पावता, मुरयेचेर बिरमोत पावता. तिच्या असहायकपणाचेर, तिच्या वळवळ्यांचेर, तिच्या कश्टांचेर जेजू बिरमोत पावता आनी म्हणटा म्हजी आवय म्हज्या की चड कश्टोन आसा, कश्टोन आसा, देखून तिका कोण सुमणी आसरो जायसे, आसरो जायसे. देखून ते चिंता आनी आपणाच्या आवयक कोणाच्या हातीन तरी ओपसून दिसे म्हणलो तो निर्णय घेता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांत ती थोडे फावटी आमी असहायकपणी मोतीच्या तुकीन कळोवन आसता. पुता खातीर, घोवा खातीर, बायले खातीर, धुवे खातीर कितलींशीं जाणां आज मोतीन कश्टोन आसात. घोवा खातीर कितलींशीं जाणां बायलो पतिण्यो तांच्या घोवा खातीर मोतीन कश्टोन आसात. कितलेशे जण दादले आपल्या पतिणे खातीर मोतींत कश्टोन आसात. कितलेशे जण बापय आनी आवय आपल्या पुता खातीर मोतींत मोतीची इजा भोगून आसात. कितलेशे आवय बापय आपल्या दुयेच्या त्या कश्टांक लागून आपल्या मोतीची इजा भोगून आसात. हे सगळे आमी सोसून उरूंक जाय. कित्याक आमकां आमच्या ताबेन दिल्ल्या आमच्या आमच्या त्या मनशाक लागून, आमच्या त्या मनशांक लागून, आमच्या त्या पुता धुवेक लागून, आमच्या त्या पती पतिणेक लागून आमी ती दूख सोसूंक आसा आनी कश्ट फूड करूंक आसात. देखून जेजू म्हणटा तुमचे कुरीस तुमी उखलून धरा आनी म्हजो पाटलाव करा. तुमचो कुरीस तुमी उखलून धरा आनी म्हजो पाटलाव करा, तुमी जिवी जोडटल्यात. सुवी दूख म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, दुखेस्ती माय कुर्सार मरण पावलेल्या जेजूक पळया बल्यांनी तोपून, बल्यांनी तोपून ताचें काळीज उक्तें करतना आतां जेजू मेलो, मुरये मुखारच म्हणालो म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय, म्हजो आत्मो तुज्या हाती ओपसिता. संपदलें म्हणून ताणें प्राण केलो आनी ह्या घडये मरी आसली कुर्सा मुळान. जेजू मेल्या उपरांत, जेजू मेल्या उपरांत तूं जीव आसा गी मेला गी म्हणून पळोवंक एकलो शिपाई बालयेन ताचें कडवळ उक्तें करता, ताच्या काळजाक तोपता. एक निर्जीव कुडीक, एक निर्जीव आसा कूड कुर्सार उमकळून आसा आनी एका आवय मुखार तिच्या पुताक बालयेन तोपून कडवळ उक्तें करतना तिका भोगलेली दूख. ल्हान भुरगो आपणें पानो दिल्लो, आपणें वेंगून दवरिल्लो, आज असायकपणी कुर्सार उमकळून आसा. ताका निर्मळ एक मरण मरोंक ही सोडिनात. निर्जीव कुडी पर्यंत ते कोंकून आसात, निर्जीव कुडी पर्यंत ते दसून आसात. हें पळोवन तिचें काळीज पापसलें. तांणी शिपायान जेजूचें काळीज पापसूंक ना हांगासर, कित्याक जेजू मरण पावल्लो वय गी, वय गी न्ही. जेजूक कळोवंक ना जावंक पुरो ती दूख. जेजू मेल्या उपरांत जेजूचें कडवळ बलीन तोपून उक्तें केलें तें जेजू कळोवंक ना जावंक पुरो, जेजू मरण पावल्लो. पूण आतां निजायकी जेजूच्या काळजाक बली तोपून कोणाचें काळीज उक्तें केलें? मोरयेचें. तांणी बली तोपलो मुरयेच्या काळजाक, तांणी बली तोपलो मुरयेच्या काळजाक, तांणी कडवळ उक्तें केलें मुरयेचें, कित्याक ती जिवंत आसली. ती दूख तिका सोसूंक जावना, ते कश्ट तिका पळोवंक जावनात, ते वळवळे तिका पळोवंक जावनात. देखून हांगासर जेजूचें कडवळ उक्तें करतना तिचें कडवळी उक्तें जालें. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ती कठीण दूख मुरयेचें काळीज पापसूंक लागलें, पापसूंक लागलें. हय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जायते पोटी, जायते पोटी आमच्या जिवितांत ती थोडे पोटी आमी मरण पावता, थोडे पोटी नुकसान जाता, थोडे पोटी परामोस जाता, थोडे पोटी सूख घडता, पूण जायते पोटी थोडे कोंकतात. न्ही कोंगतात. एकलो पूत जेलान तो भायर आयलो म्हण चिंत्या आतां बरो जाला, कळ्ळें गे, बरो जाला. आं तूं जेला गेल्लो न्ही, तुवें ताका मारलें न्ही, पूण तूं कोंगचें आसा थोडे फावटी, कळ्ळें. एकलो आमाल पिवणें सोडला, बरो जाला, पयलें मार्गार पडटालो, हेणें तेणें पडटालो, आतां बरो जाला, सगळ्या कार्यांक बरें येता. तुमतुने मार्गार पडटालो बेबदो, तुमतुने कोंगचें. एक पुटी मरला मेला तो जिवन जाला, परतून कोंगचें. तुका भुरगीं ना गोत्त आसा, थोडे फावटी विचारचें कितलीं भुरगीं तुका, भुरगीं जावनात गी, गोत्त आसा ताका जावनात, कोंगचें कोंगचें, दुखोवचें दुखोवचें, मेल्ल्या मोड्याक परतून सुरी तोपची. तसले चिंतपाचे मनीस जायते जाण आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. तुजें आसायकपण गोत्त आसा, तुजें आसायकपण गोत्त आसा, तुजें उणेपणी गोत्त आसा, तुजी आसायक परिस्थिती हांव जाणा, पूण जाल्यारय चार जाणां मुखार कोंगचें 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 आनी आमचें काळीज पापसूंचें तसले मनीस आसा. पूण ह्या संदर्भार कोणा पळय दुखता तांणी निराश जावचें न्ही, बरी बरी निराश जावचें न्ही, कुंकून दीत, काळीज फापसून दीत, मरये बरी गट जावंक जाय. देवाची खुशी आपूण करतलो, देवाच्या खुशे कालची येतलो. कोणी कुंकून दित, कोणी कडवळ उक्ते करून म्हाका कांय पर्वा ना, हांव देवाची खुशी करतलो म्हणल्यार त्या देखाल आमी फुडें सरोंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, फुडें सरोंक जाय. निमाणी दूख सातवी, निर्जीव जाल्ली कूड मुरयेच्या हुस्क्यार दितात. निर्जीव जाल्ली कूड मुरयेच्या हुस्क्यार. धाकटुलो भुरगो जुजेन मुरयेच्या हुस्क्यार दवरलो. मुरी त्या भुरग्याक पोसताली, आपल्या पानो दिवन तिणें आपल्या काळसाक वेंगोवन धरलें. धाकटुलो भुरगो जेजू आतां व्हड जाला आनी व्हड पुताची कूड 33 वर्सां प्रायच्या तरणाट्याची कूड जेजूच्या हुस्क्यार, तकली मुरयेच्या हुस्क्यार, मुरयेच्या हुस्क्यार तकली दवर न्हिदला जेजू. कितें भोगना जायत त्या घडये त्या मुरयेक, आपणाचो तरणाटो पूत म्हज्या मुखार मरण पावोन म्हज्या हुस्क्यार आसा. एक फावटी एक एक्सिडेंट जाल्लें, एक्सिडेंट जाल्लें. एक्सिडेंट जाता आसतना बायकर वेतलो तरणाटो स्पॉट डेड. ही खबर आवय बापाय मेळ्ळी, आवय बापाय आयली मार्गारच. आवय भुरग्याक हुस्क्यार दवरून पुता सुणून गेलो मू पुता म्हूण ती एक अर्दें बडोवन रडटाली रडटाली. पळयल्ल्याचें काळीज तुटोन वेतालें, तुटोन वेतालें. आज जायते जाण आवयो असल्या एक्सिडेंटा वरवीं मरोन गेल्ल्या आपल्या पुतां खातीर थोडे फावटी कामाची पिशांच्या त्या दावलेक बली जावन अत्याचार जावन मरण पावलेल्या आपल्या दुवांचें मोडें आपल्या हुस्क्यार दवरन रडटलीं जायतीं जायतीं आवय बापाय आसात. खंय उदकांत पडोवन, दर्यांत पडोवन, बिचान पडोवन मरण पावलेल्या आपल्या भुरग्यांची निर्जीव कूड आपल्या हुस्क्यार दवरन रडटलीं आवय बापाय जायतीं आसात. आकलासाचो बोबो मारून रडटलीं आसात. कांयतरी मारेकार पिडेक वळख जावन मरण पावलेल्या त्या भुरग्यांक आपल्या हुस्क्यार दवरून रडटलीं आवय बापाय आसात आनी तांची दूख सोसून वरचें त्राण खंय तावन तांकां मेळत. मुरयेक म्हळ्यार कोणाकय तें निर्मी नाका जावं देवा म्हूण मुरी मागता कोण ना, पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जायते फावटी असली दूख आवय बापायक सोसूंक मेळटा, पूण मरी निराशी जावना. देवान दिल्लें देवान व्हेलें, देवाचें नांव सदैव जावं. कित्याक जेजू जल्मल्लो जायत्यांक जायत्यांक पळय जायत्यांनी तिरस्कार करचो गुर्त कशें तो जल्मल्लो, जायत्यांनी तिरस्कार करचें गुर्त कसो पळया ताका तिरस्कार करून कान उडयलो, कुर्सान मारून आतां निर्जीव जावन मुरयेच्या हुस्क्यार आसा. आनी आतां मुरयेक समजलें, देवान म्हणलें, ह्या सिमियोन प्रवादेन म्हणलें उतर जायत देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो गुर्तू कसो नेमला. हुस्क्यार दवरलेल्या जेजूक पळोवन मुरयेक त्या उतरांचो अर्थ समजलो आनी देवाची खुशी करूंक जेजून अशें घडोवंक आसलें म्हूण ती समजली. देवाचे कुशेक संपूर्ण गलती मान घालो आनी फुडें गेली. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, फुडें गेली. आज आमच्या जिवितांत आमची भुरगीं आमच्या दोळ्या मुखार तीं निर्जीव जावन आसतीत, पूण आमी कंगल जावन वचो. आमी ती आमी आमचें जिवीत अगडोवंक नजो, बगर देवाची खुशी म्हूण समजोवन आमचें जिवीत आमी मुंदासून वचोंक जाय आनी आमच्या जिवितांत देवाची खुशी यथार्थपणी पाळूंक जाय. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हाका मोरी आमकां प्रेरण, मोरी आमकां भरवसो, मोरी आमकां आदर्श जावन आसा. आज ह्यो मोरयोच्यो 7 दुखी नियाळटना ह्यो दुखी आमच्या जिवितांत ती जायत्यो आसात. आमच्या जिवितांत ती ताळ पडटात त्यो दुखी. ह्यो दुखी सांगाता घालून फुडें सरया. मोरी माय आमची प्रेरण, मोरी माय आमची सकत, मोरी माय आमकां एक आदर्श. ह्या मोरी मायाची सकत, ह्या मोरी मायाची प्रेरण, ह्या मोरी मायाचे आदर्श घेवन आमी आमी देवाची खुशी करच्याक फुडें सरया. तो सुसोमी जेजू क्रिस्त मोरयेक सकत दिल्लो, मोरयेक कुरपेन भरलेलो, मोरयेक आशिर्वादीत केल्लो. आमकांय सक्तेन बरोवन दी, आमकांय कुरपेन बरोवन दी, आमकांय आशिर्वाद करून दी म्हूण मागया. आमेन. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವ ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಮನಮರಗುವ ದೇವಾರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಮನಮರಗುವ ದೇವಾರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. Alleluia alleluia allelu alleluia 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 allelu alleluia alleluia hallelujah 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 hallelujah. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेजू, आराधन जेजू, हालेलुया. अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू, मोगलाब तुका सुमया जेजू, तुका सुमया, आराधन तुका सुमया, आराधन तुका सुमया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बसया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो सुमया आमच्या मदें हांगासर आसा. ह्या सुमयाची स्तुती करच्याक, ह्या सुमया आराधन करच्याक आमी हांगासर आयल्या. ह्या सुमयाची स्तुती काळजांत तावन आमी करुया. ह्या सुमयाची स्तुती करच्याक आमी हांगासर आयल्या. सुमयाची स्तुती केल्ल्यान आमकां दादोसकाय लाभता. सुमयाची खुशी केल्ल्यान आमकां संतोश मेळटा. सुमयाची स्तुती केल्ल्यान सुमी आमचें मागणें आयकता. बरोवन ओमतोमच्या मापान तो आमकां बेसांवांनी भरता. हे सुमयाची स्तुती करया, सुमयाक आराधन करया. अर्गान तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू, ओगडाप तुका सुमया जेजू, ओगडाप तुका सुमया, आराधन तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया. हालेलुया, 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 हालेलुया. मगळ बाबडी आमचो सुमया आमच्या मदें आसा. ह्या देवाची व्हडवीक आमी खंडीत वाखणता वाखणता. किर्तन 113 म्हणटा, Psalm 113, Psalm 113 हांव म्हणटा. ताच्या उपरांत तुमी म्हणा हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, स्तुती करा. स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराचे नाव सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं, सदैव जावं, आतां आनी आतां आनी सदांकाल, सदांकाल, उदेंते तावन उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत, अस्तमते पर्यंत, सर्वेस्पराचे नाव सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं. सदैव जावं. सर्वेस्पर सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रां सोदनी, सगळ्या क्षणे सोदनी, मळबा वयर मळबा वयर ताची महिमा, ताची महिमा. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा? कोण आसा? उन्नती उन्नती ताचें सिंहासन, ताचें सिंहासन, पूण सकला पूण सकला सरकार सरकार आनी पृथ्वेर आनी पृथ्वेर नदर घालता. नदर घालता. कलत्यांक कलत्यांक तो दोळींतलो उबारता, तो दोळींतलो उबारता, दुर्बळ्यांक दुर्बळ्यांक तो शेणांतलो तो शेणांतलो वयर काडटा, वयर काडटा. फुडाऱ्या मदें फुडाऱ्या मदें ताका जागो दिता, ताका जागो दिता. आपल्या परजेच्या आपल्या परजेच्या फुडाऱ्या मदें फुडाऱ्या मदें ताका बसयता. ताका बसयता. वांजडे स्त्रीयेक स्त्रीयेक भुरग्यां बाळांची भुरग्यां बाळांची संतोष भरीत संतोष भरीत आवय करून आवय करतलो, तिच्या घरांत तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता. ती वस्ती करून दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ओ तो देव, ओ तो देव कलत्यांक धुळींतलो बारसो, दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडचो, फुडारा मदें आमकां जागो दिवचो, आपल्या फुडारा मदें आमकां मर्यादिचो जागो दिवन बसोवचो. वांजडे स्त्रीयेक भुरग्यां बाळांचें देणें दिवन आपल्या घरांत वस्ती करून दिवचो सोमी. Praise the Lord, praise the Lord, Praise the Lord. Hallelujah. ह्या नांवा ह्या सोम्याची स्तुती करया. उबी रावन ताच्या मानाक आनी ताच्या महिमेक हे स्तुतीचें गीत गावया. पाणसंको 51 51 सोम्याची स्तुती बुक. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ. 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 ಹಾ Alleluia, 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 alleluia. ಶಿಲುಬೆಯ ಯಜ್ಞದಿ ನಿನ್ನ ರಕ್ತವ ಸುರಿಸಿದಿರಿ, ಶಿಲುಬೆಯ ಯಜ್ಞದಿ ನಿನ್ನ ರಕ್ತವ ಸುರಿಸಿದಿರಿ, ಪಾಪ ನಿವಾರಿಸಿ ಶುದ್ಧೀಕರಿಸಿ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡಿದಿರಿ, ಪಾಪ ನಿವಾರಿಸಿ ಶುದ್ಧೀಕರಿಸಿ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡಿದಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, hallelujah, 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 hallelujah. ನನ್ನ ಜೀವಿತದಿ ಸದಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ಮರಿಸುವೆನು, ನನ್ನ ಜೀವಿತದಿ ಸದಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ಮರಿಸುವೆನು, ನಿನ್ನಾತ್ಮ ಹೊಂದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ಅರಿತು ಬಾಳುವೆ ನಾನೆಂದು, ನಿನ್ನಾತ್ಮ ಹೊಂದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ಅರಿತು ಬಾಳುವೆ ನಾನೆಂದು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ಮಾಡಿರಿ, ನಮ್ಮ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, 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 hallelujah, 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 सगळ्या काळजात तुका वंदिता सोम्या, तुका व्हरतो देव, देवा देवा देव हर एकला सो देव तुका महिमा तुका आधार. हर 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 hallelujah, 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 hallelujah. हर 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 सोम्या Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hala, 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 hala. Sha-la-la-la-la-la-la-la. Hallelujah, Jesus. Love you, Jesus. We adore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गान तुका सुमियान जेजू, अर्गान तुका सुमियान जेजू, ओगलान तुका सुमियान जेजू, ओगलान तुका सुमियान जेजू, आराधान तुका सुमियान आराधान तुका सुमियान जेजू. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. बसया मगळ भाव भयणीनो, एकडीभर सुमया पळय आमी आमी मुरयेच्यो 7 दुखी नियाळ्ळ्यो. मुरयेच्या दुखीन आमच्यो दुखी घाल्यो न्ही गी, आनी आमचें उणेपणी आमी थंयसर पळयलें हय गी, हय गी न्ही. आमचो ना बाबार्थ, आमचो दुबाव, आमचें अविस्वाशीपण, आमचो मोसोर, आमचो राग, आमचो द्वेश हर एका दुखींत आसलेलो आमकां दिसून येता न्ही गी. हेरांचे कश्ट समजून संतोष पावचें कोंगचें न्ही गी, हें जायते फावटी आमच्या जिवितांत दिसून येता कोंगचें. आनी अशें आमी जायते फावटी हेरांच्या ना समाधाना कारण जाल्लें आसा, हेराच्या पातका कारण जाल्लें आसा. कळ्ळें? आदलें उस्तुंचें तो मरोन जिवन जाला परतून उस्तुंचें रागड वचूं. एक फावटी अशें घडलें की घोव जेवन आहलो, कळ्ळें? घोव जेवन आहलो, जेवतना जेवतना घोव खालें म्हणालो नुस्त्याक इल्लेशें आमटान चड जाल्या, कळ्ळें गी? बायलेन सुरू केलें, तुज्या बापायच्या घरा बारें आहलें गी तें आं तें दळा आंबोट आचाके आंबोट आहलें तें दळा तुका कांय पुटोवन जातलें. तर अशें अशें पयलेंचें उस्तूंक सुरू केलें. घोवान म्हणलें, आळे सायबिणी पयलेंची उस्ती नाका, म्हज्या बापायच्या घरा तुका कश्ट मेळ्ळ्यात ना म्हूण ना उरता, परतून परतून तेंत काल्यार सांगताय कोंकी नाका. हेणें परतून जोर केलें, परतून जोर केलें, तो परतून म्हणालो, आळे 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 तूं कितेंय म्हाका जाल्यार उलय म्हणजे काल्याक आतां मरोन गेल्ल्या म्हज्या बापायक, मरोन गेल्ल्या म्हज्या आवयक बेश्टें काल्यार उलयताय, सोड तें. ही समाधान जावना, परतून आका रागान संकट आसो सोंसणीकाय असो काट तुटलो, कळ्ळें गी? कळ्ळें गी? आनी कोपांत कडी हारली, कडयेचें कोपूच काण बायलेचें मुस्क्या मार सोडलें, दोळ्यांत कडी, नाकांत कडी, तोंडांत कडी, कळ्ळें? आनी कॉपी पिठो पिठो नाक वट्टें जावन रगत देंवंक सुरू जालें, कळ्ळें? तुका शिकयता बोध म्हूण. ही सीधा पुलीस स्टेशनाक गोवेर कंप्लेंट, कळ्ळें गी? मागीर पुलीस स्टेशनान राज्य करून धाडलें म्हणया, दोगांक समाधान करून धाडलें, मागीर कावन्सिलिंगाक आयल्यान थोडे फावटी कोंगचें. देखून हांवें म्हळें त्या स्त्रियेक, आळे सायबिणी तूं इल्लें कोंगचें उणें गेल्यार सक्कडी सामान जाता. एकल्या मनशाची विकनेस तूं गोत्ता आसा न्ही, परतून कित्याक सातोवचें, परतून कित्याक कोंगचें, कित्याक ना समाधान कारण जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत गालाटो जावचो तसो. तुका एक पसंद ना ती वस्त सांगचें नाका म्हळ्यार परतून सांगचें रागणोस. असलें जायतें आसा. मोरी आमकां प्रेरण, मोरी सगळें सोसून व्हेलें, आमी सोसून व्हरचें. एक गुडी दोळे धांपया. आमच्यो सुखी, आमच्यो दुखी, आमचें उणेपण, आमचें अस्कतकाय सोमया मुखार दवरया. सोमी लागचें बक्षां मागया आमी. काकूळत कर म्हजी सोमया, म्हजी काकूळत कर, म्हजी सगळीं पातकां बोगशी, काकूळत म्हजी कर सोमया, म्हजे सगळे अपराध बोगशी, रागाचे, मोसराचे, हग्याचे, कपटपणाचे, वायटपणाचे, अनिस्कळपणाचे, हग्याचे, जिद्दाचे, पितीसपणाचे सगळे अपराध पुसून काड सोमया. तुमच्या हात तुमच्या हृदयाचेर दवरा, पातकांची दूख धरा. मोरी सात दुखी आमी निळ्ळ्यो, त्यो दुखी सोसून व्हरूंक कृपा मागा. ह्या दुखी वेळार आमी सुकून पडल्या नंतर सोमी लागचें मुगसण मागा. काकूर्त म्हजी कर सोमया, काकूर्त म्हजी कर, म्हज्या पातक्याची काकूर्त कर, म्हज्या अपराध पसून काड. काकूर्त म्हजी कर सोमया, आनी तूं म्हजी काकूर्त कर सोमया, काकूर्त म्हजी कर सोमया, आमा पातक्याची काकूर्त कर, काकूर्त म्हजी कर सोमया. सगळी सांगाता, काकूर्त म्हजी कर सोमया, काकूर्त म्हजी कर सोमया, काकूर्त म्हजी कर सोमया. राग केला सोमया, मुसर केला, हगे मोतीन दवरला, वायट उलयलां, खबरो केल्यात, मेल्ल्या मनशा परत कोंकून हांवें ताका दुखयलां. म्हज्या खोट्या उतरां वरवीं, कोट्या करण्या वरवीं पेल्याचें मन दुखयलां, अनिश्कळ चिंतना आठयल्यान ते पेल्याची मोर्याद काडल्या, पेल्याचो मान काडला, पेल्याच्या कश्टान संतोष पावला आनी जायते जायते सुखी केल्या सम्या. ह्या सगळ्या सुखीची दूख धरता तुज्या लागच्या बक्षाणे मागता. काकूळत कर सम्या, म्हजी काकूळत करे, म्हज्या भुरग्या बाळांची काकूळत करे, म्हज्या कुटुंबादारांची काकूळत करे, म्हज्या सगळ्या कुटुंबाचेर तुजी काकूळत फांकय सम्या. काकूळ म्हजी कर सोमिया, आनी तूं म्हजी काकूळत कर सम्या. काकूळ म्हजी कर सोमिया, काकूळ म्हजी कर सोमिया. सगळीं काकूळ म्हजी कर सोमिया, काकूळ म्हजी कर सोमिया, काकूळ म्हजी कर सोमिया. सोमिया, तुजेर अखंड बाबार्थ दवरूंक ना, तुजेर दुबावलां, तुज्या सताक साक्ष दिवंक ना, तुज्या नितीक आमी साक्षी जावंक ना, आयतार बगेनपणी सांबाळूंक ना, तुजें नांव परत परत व्यर्थ काडलां. तूं एक देव, एक नीज देव म्हणलें सत मानून घेवंक ना. तुजी केळकुळां केल्यान पवत्यापणान मिसाचें बलिदान भेटोवंक ना. तुज्या हजारपणान आमी तमाशो केल्यात, दुबाव चिंतला, वायट देवा फाटल्यान गेल्या, अन्य साल धरल्या, अन्न सम करल्या, माट मंत्रा पितीसपणा म्हण ताच्या फाटल्यान गेल्या. तुका एका निजा देवा अकमान केला. सम्या, काकूळ आमची करी, आमी केल्ल्या अपराधाची माफी आमकां दी. म्हज्या पातकांची, म्हज्या कुटुंबादारांच्या पातकांची, म्हज्या पुता दुवांच्या पातकांची, म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्याच्या पातकांची काकूळ मागता. सम्या, आमचे दया दाखोवन तुजी काकूळ आमची करी. काकूळ म्हजी कर सोमिया, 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 काकूळ म्हजी कर सोमिया. इकडे बरदोळे दांबिया आमचें समर्पण करया. ह्या वखदा समर्पण करया. म्हज्या मगाच्या भाव भयणीनो, तुमचे सगळे कश्ट, तुमचे सगळे कश्ट, कंत, दूख, बेजाराय सगळे सोमया मुखार हाडा. मगळ भाव भयणीनो, सोमी आमचो हांगासर आसा. तो म्हणटा, येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो, हांव तुमकां विशव दितलो. देवाचो उदंड आशिर्वाद दिवचो हात आमच्या मुखार आसा. ह्या हाताच्या सावळेंत आमी आसा. ती बेसांव आमच्या देवान येवन दिवन मागया. किर्तन 67, 67, साम 67 हांव म्हणटा. ताज्या उपरांत तुमी सांगाता म्हणया. देव आमची दया करूं, देव आमची दया करूं, देव आमची दया करूं, देव आमची दया आनी करूं, आमकां आशिर्वाद दिवं, आनी आमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आपले मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको, आमचेर पाखो, तेन्ना तेन्ना पृथ्वी पृथ्वी तुज्यो वाटो पळयतली, वाटो पळयतली, सगळ्या राष्ट्रांक सगळ्या राष्ट्रांक तुजी सोडवण कळी जातली, तुजी सोडवण कळीत जातली. राष्ट्रां राष्ट्रां तुजी स्तुती करून देवा, तुजी स्तुती करूंक देवा, सगळीं राष्ट्रां सगळीं राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं, तुजी स्तुती करूं. राष्ट्रां राष्ट्रां संतोसूं संतोसूं आनी उल्हासूं, आनी उल्हासूं. कित्याक कित्याक तूं नितीन तूं नितीन संवसाराची झडती करताय, संवसाराची सर्ती करता, पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय राजवट चलयताय राष्ट्रां राष्ट्रां तुजी स्तुती करून देवा स्तुती करूंक देवा सगळी राष्ट्रां सगळी राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं तुजी स्तुती करूं पृथ्वेन पृथ्वेर आपलें पीक दिलें पीक दिलें आपलें पीक दिलें आपलें पीक दिलें देवान देवान आमच्या देवान आमच्या देवान आमचेर आशिर्वाद घालो आशिर्वाद घालो देव आमकां आशिर्वाद दिवं आमकां आशिर्वाद दिवं सगळो संवसार संवसार ताका भियोन सोलो देव आमकां आशिर्वाद दिवं देव आमकां आशिर्वाद दिवं सगळो संवसार सगळो संवसार ताका भियोन सोलो ताका भियोन सोलो hallelujah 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 मगळ बाबडीनो एगडी बोर सोम्या पळया सोम्या लागीं तुमी सांगा सोम्या म्हजे कश्ट म्हजे दुखी म्हजे वळवळे सगळे तुका समर्पिता म्हज्या माथ्याच्या केंसांतून पांयाच्या नाकशा पर्यंत लो म्हज्या कुडीच्यो दुखी तुका समर्पिता म्हज्या मोतीच्यो दुखी तुका समर्पिता म्हज्या कुटुंबाच्यो दुखी तुका समर्पिता म्हज्या सगळ्या कामाच्यो दुखी तुका समर्पिता म्हज्या सगळ्या वळवळ्यांच्यो दुखी तुका समर्पिता म्हजे सगळे कश्ट दूख तुका समर्पिता जेजू सोम्या म्हाका आपोड आनी गूण करे म्हाका आपोड आनी गूण करे म्हाका आपोड आनी गूण करे म्हाका आपोड आनी गूण कर म्हूण मागा सोमी तुमकां खंडीत आपडता वखता सोमी तुमकां आपडता हांव म्हणटा ताज्या उपरांत म्हणा सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तूं आमचो वैज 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 तूं आमचो राखणदार तूं आमचो राखणदार तूं आमचो राखणदार तूं आमचो राखणदार तूं आमचो सोडवणदार सोडवणदार तूं आमचो सोडवणदार तूं आमचो सोडवणदार तूं आमचो सोडवणदार तूं आमचो सोडवणदार तुका जावं महिमा तुका जावं महिमा तुका जावं महिमा तुका जावं महिमा तुका जावं आराधन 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 जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या म्हजी सगळी कूड म्हजी सगळी कूड तुका समर्पिता हांव समर्पिता म्हजी सगळी कूड म्हजी सगळी कूड तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजी सगळी कूड म्हजी सगळी कूड तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हज्या कुडींतल्यो सगळ्यो दुखी म्हज्या कुडींतल्यो सगळ्यो म्हज्या दुखी कुडींतल्यो सगळ्यो दुखी म्हज्या कुडीच्यो हरयो तुका दुखी समर्पिता तुका समर्पिता म्हजे वळवळे शेवळवळे तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजे कश्ट कश्ट तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजे आकांत म्हजे आकांत म्हजे आकांत म्हज्या आकांत तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजे आकांत म्हजे पातकांत तुका समर्पिता तुका समर्पिता जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या आपड म्हाका आपड म्हाका आपड म्हाका आपड म्हाका गुण कर म्हाका गुण कर म्हाका गुण कर म्हाका कर म्हाका जेजू सोम्या जेजू सोम्या आपड म्हाका आपड म्हाका गुण कर म्हाका गुण कर म्हाका गुण कर म्हाका गुण कर म्हाका जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो हांव बरो जातलो जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका आनी हांव बरो जातलो आनी हांव बरो जातलो जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो बरो जातलो. आपड जेजू आपड जेजू. आपड जेजू आपड जेजू. गुण कर जेजू कर जेजू. म्हजे गुण कर जेजू गुण कर जेजू. गुण कर जेजू गुण कर जेजू. म्हजे सगळे कुटाम सगळे कुटाम म्हजे सगळे कुटाम सगळे म्हज्या कुटाम कुटुंबाच्यो दुखी कुटुंबाच्यो म्हज्या घरच्यो दुखी दुखी म्हज्या घरच्या सन्यांच्यो दुखी घरच्या सगळ्यांच्यो म्हज्या दुखी कामातळाच्यो दुखी म्हज्या कामातळाच्यो दुखी कामातळाच्यो म्हज्या दुखी कश्टांच्यो दुखी कश्टांच्यो दुखी म्हज्या वळवळ्यांच्यो दुखी वळवळ्यांच्यो दुखी तुका समर्पिता समर्पिता तुका समर्पिता तुका समर्पिता जेजू सोम्या सोम्या जेजू सोम्या सोम्या आपड सोम्या आपड सोम्या गुण कर सोम्या गुण कर सोम्या आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू गुण कर जेजू कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू hallelujah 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 बोला मरा hallelujah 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 गुण कर जेजू गुण जेसू, गुण कर जेसू, दैवीक सत्तेन तुज्या गुण कर जेसू, उकपणीचे म्हणून हात धरा, हात गुण धरा. कर सोम्या लागीं जेसू, मागा. दोळे धांपून मागा गुण सोम्या लागीं. कर जेसू, सोम्या म्हाका आपूण आनी गुण कर, तुज्या दैवी शक्तीन म्हाका आपूण आनी गुण कर जेजू म्हूण मागा. कर जेसू, गुण कर जेजू, गुण कर जेसू, हर एकल्या भक्तिका गुण कर. कर हांगासर आयिल्ल्या तशेंच माध्यमा मुखांतर तुका आराधन करतल्या हर एकल्याक गुण कर. जेसू, गुण कर जेजू, heal me Lord. ಗುಣ ಕರ್ ಗುಣಪಡಿಸು ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ನಾಮದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸು. Touch and heal me Lord. ಅಪ್ಪುಡನಿ ಗುಣ ಕರ್ ಸ್ವಾಮಿಯ. ಗುಣ ಕರ್ ಜೇಸು, ಗುಣ ಕರ್ ಜೇಸು. ದೈವಿಕ ಸತ್ಯನ್ ಅಪ್ಪೋಡ್, ಅಪ್ಪೋಡ್, ಅಪ್ಪೋಡ್ ಜೇಸು. ಅಪ್ಪೋಡ್ ಜೇಸು, ಅಪ್ಪೋಡ್ ಜೇಸು. तुझ्या दैविक स्पर्शान आपण गुण कर. तुझे सत्य तुझी गुणकाची दैवी सगत आमच्या शिरा शिराने वळलाय. Touch, touch and heal me Lord. आपण जेसू, दैविक स्पर्शान तुझ्या आपण जेसू. हालेलुया, हालेलुया. हात उभारया. Hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा, उलो मारा बाबर्तान, उलो मारा सोम्या, सोम्या जेजो. हे सगळे भक्तिका तुझो आशीर्वाद कर. तुझी गुणगती देवी सगळ्याच्या शिरा शिराने वळे. तुझ्या पवित्र शून्य तळक तुझ्या नावात का गुण, तुझ्या नावात का आशीर्वादी. सर वाईट सत्य कोण सत्य संसाराच्या नाट्य तळण्यात वाट मंत्र धाव पिती कोणाकडे वार सोम्या. तुझ्या नावात का गुण, तुझ्या नावात का आशीर्वादी. तुझ्या पवित्र शून्य तळकर तुझ्या सत्य नका बार सोम्या. सगळं त्यांच्या मतीची पीडा, सगळे खुणीची पीडा, सगळं जीविताचे कष्ट, सगळं जीविताचे दुखी, सगळं गुण कर सोम्या. गुण कर, गुण कर जेजो. आपण जेजो, आपण touch, touch, touch and heal, heal them Lord. शदला बला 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 नललाया. हर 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 जेजो, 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 जेजो. दाविदाच्या भूत आमची काकूट कर. तुझी गुणकाची देवी सगळ्यात आमच्या शिरा शिराने वळाय. तुझ्या पवित्र कष्ट नितळ कर. तुझ्या नावानं आमका गुण कर, तुझ्या नावानं आमका आशीर्वाद कर. Touch, touch, heal them Lord. हर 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 जेजो, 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 जेजो. जीस, जीस, जीस. Heal, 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 heal us Lord. Touch, touch, touch. हर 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 शदला ला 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 ला. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान तुका सुमियान जेजू, अगलाब तुका सुमियान जेजू, आराधान तुका सुमियान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या हात तकलेचे दवरया, तकलेचे दवरया. पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. सुम्याची सगत आमचे देवल्या, सुम्याचें बेसांव आमचे देवल्या. सुम्यान आमकां आपडला गुण केला. सदैव जावं ताचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा पर्यंत. पवित्र आत्मा आमचे ती वस्ती करून दी. आमच्या नापसंदेच्या साली वरवीं, आमच्या बादका वरवीं, आमच्या मेळ्यापणाच्या जिविता वरवीं पयस केल्ल्या पवित्र आत्म्या पाटया पळोवया. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हजे थंय ये, म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या मनांत ये म्हूण मागा. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या मागा. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या मागा. हे पवित्र आत्म्या मागा. हे पवित्र आत्म्या मागा. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या मनांत ये, म्हज्या कुडींत ये, म्हज्या जिवितांत ये, म्हज्या घरांत ये, घरच्या सांद्यांत ये, म्हज्या कश्टांत ये, म्हज्या आकांतांत ये, म्हज्या जिविताच्या दुखींत ये, म्हज्या वळवळ्यांत ये, म्हज्या नासमाधानांत ये, म्हज्या भिरांतेंत ये, म्हज्या आकांतांत ये, म्हज्या पिडेंत ये, म्हज्या खावचेणेंत ये. हे पवित्र, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, सुटका दिवंके, सडवण दिवंके, समाधान दिवंके, भलायकी दिवंके, जैत लाभोंके, संतोष दिवंके, शांती दिवंके, जैत लाभोंके, भलायकी दिवंके, कृपेन बरोवंके, फळांनी नेटोवंके, देण्यांनी बरोवंके. हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र पवित्रात्म्या, ये पवित्रात्म्या. Hallelujah, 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 hallelujah. पवित्रात्म्या देवाने अभिषेक कर. तांच्या मुखल्यार ताका वाड नके पवित्रात्म्या. तांच्या फाटल्यार रावन संरक्षण कर. तांच्या मुखल्यार रावन ताका सांगाती. तांच्या वयर भितर रावन ताका भलायकी, संतोष, समाधान, तृप्ती फावो कर. तांच्या वयर निरंतर आशीर्वाद लाभायस पवित्रात्म्या. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. पवित्रात्मा नावारावा करुणिसुवो देवा, देवा ನಿನ್ನ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ವರವ ಕರುಣಿಸಿವೋ ದೇವಾ, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವಾ, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹ. ದೇವಾ, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळे हात उभारे नीट. Hallelujah. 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 अरगान चेसो, गुलाब चेसो, आराधन चेसो. Hallelujah. Hallelujah. सोम्याचो अनुभव तुमकां जालो जाल्यार सोम्या दोन थाळयो जोरान प्रेज the Lord, जोरान praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतान. येत्या देवा या विचित्र सक्रामेंताका तुज्या कस्ता सुगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदां सामकें वगी सारको ह्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून देन आमकां उपभोग कर. संवसारी जिविताच्या पयणांत आमकां लाभच्यो सगळ्यो दुखी बागेवंत आमकां बरी सोंसणेकायेन सोसूंक आमकां कृपा दी आनी ह्या दुखी मुखांतर तुजी खुशी निरंतर करूंक आमकां तुजो आदार आनी कृपा लाभय. जो जियेत आनी रास वर्सलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. गाव्या सर एकाच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीतां गायान आनी अर्गां दिया ताणें केल्ल्या उपकारां येया गाव्या सर एकूच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीतां गायान आनी अर्गां दिया ताणें केल्ल्या बाप पूत पवित्रत्म्याच्या एक तरा घडला परा संस्था पातकां आमची ओळखून सव्यामी तया दैवी सर्गी जेवणा. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक मोगासो स्वागत मागता. पुरसोत करून ह्या पूण तळा व्हडा संख्यान तुमी आयल्यात आनी कांय तरी सोम्याची आशिर्वादां मुरये मुखांत्र जोडूंक तुमी आशेतात. ती सगळीं आशिर्वादां ह्या मिसा मुखांत्र फावो जावन दी म्हूण मागया. एका मनाचे काळजाचें जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवया. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी मुरये मायाच्या सल्माच्या फेस्ताच्या संदर्भार आसाव आनी ह्या संतोशांत आसतना मोरी देवाची खुशी करूंक ह्या संवसारी आयली आनी देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. तिज्यो सात दुखी आमी नियाळ्ळ्यो आनी मोरी आमच्या जिविता प्रेरण. आमी ह्या संवसारांत देवाची खुशी करूंकूच आयल्या. देवाची खुशी कल्तिमान घालून आमी सोम्याचे चरण दसी म्हणलें समजून त्या प्रमाणे जिवंक देवाचो आदार कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फोव ते परी वांटो घेवच्या खातीर सक्रामेंताच्या आराधना मुखांत्र आमी सोम्याची काकुळत जोडून घेतल्या. त्या पासून ताका अर्गां दिवया आनी ताची कृपा मागया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ देवा आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवय सुगडास कडून ह्या नव्यानाच्या दिसा आमचें जिवीत तुका आमी समर्पण दिता. संवसारी पयणाच्या वाटेर आमी आसाव. आमच्या जिवितांत लाभच्यो सगळ्यो दुखी तुजी खुशी म्हणलें समजून त्यो स्विकार करूंक आनी ह्या खुशे काल आमचें जिवीत तुका समर्पीत करूंक आमकां आदार दी. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सां पावलोन कोलेस्तागरांक बरयला पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, तुमी एका काळार देवा तावन पयस सरल्यात. तुमच्या खोट्या कन्यांक लागून तुमची काळजांनी तुमी द्वेस आटोवन आसल्यात. पूण आतां क्रिस्तान आपल्या मरणा मारिफात ताचे कुडी थंय तुमकां राजी केल्यात आनी देवा समोर भागेवन खतावीन आनी निराप्रदीकन तुमकां भेटोवन दिल्यात. देखून तवळ तुमकां लाभल्या सुवार्तेच्या बरवशातावन पयस सरनासतना तुमच्या बवार्थान तुमी थीर रावाजय आनी घट रोंबाजय. ही सुवार्ता संवसारान सगळ्यांनी प्रगट जाल्या. म्हाका पावलाक हें सुवार्तेचें सेवक नेमला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवसू आमचो आदार. देवू सुमोसो आधार, देवू सुमोसो आधार. तुझ्या नावाचे पदवेन म्हाका निवार देवा तुज्या बोळान म्हाका न्हीद दी म्हजें मागणें आयक देवा म्हज्या उतरांक कान दी देवू सुमोसो आतां देव सुमसो आतां सरस परस म्हज्या जिवाचो राखणो हें हांव जाणा देखून दादोशी मनान हांव तुका यज्ञ भेटयतां आनी तूं भोव खणवळो म्हणून तुका वाखणता देवू सुमोसो आतां देवू सुमोसो आतां. उबी रावया आनी मिसाचो उद्गार घेवया. Alleluia, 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 Alleluia. हांव सुवाट हांव सुसत आनी हांव सुजिवीत म्हणटा सोमी म्हजें मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचूंक जायना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. एक दिसा एक साब्बाता दिसा जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान वता आसतना ताचे शीस थोड्यो कोणश्यो म्हण्ण त्यो हातार गोश्टून खातले. हें देखलेल्या फारिजेवा मदल्या थोड्यांनी म्हळें, साब्बाताच्या दिसा आडवारलेलें तुमी करतात कित्याक? पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केलें तें तुमी वाचलां न्हय? देवाच्या घरांत भितर सरना फकत याजकांक शिवाय दुसऱ्या कोणायकी खावंक आडवारलेले समर्पीत उंडे ताणें काण्ण केले आनी आपल्या सांगात्याकय ताणें दिले नात वे? आनी ताणें तांकां सांगलें, मनशा पुतो साबतसोय धनी म्हणयात. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. भेटयता बापा उंडवायन तुका दयेन तुमगे काणिकांची तुका ती मानवते. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सतपदवे दादेवपा मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या आदावान सरेस पोर्त मानून घेवन. भोव मोगाळ बापा आमच्या देवा, ह्या पृथ्वेन दिल्ली दानां आमी तुका भेटोवन दिता ती तूं संस्करून तुज्या पुताचें मांस आनी रगत उरून आमकां दी आनी ह्या तुज्या पुताच्या मांस रक्ताच्या बळान तुजी खुशी जाणा जावन तुज्या कुशेकाल जिवंक आमकां दार दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारल्या. करता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व कडेनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें आमकां तुजें आनी एक धेणें. आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनान तुजे व्हडवीक बिलकुल सडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार प्रितुमेचो सगळो धळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे संगाती आमचे थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस पोटो. सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुकाचे, उंचगी तुकाचे, उंचगी तुकाचे, उंचगी तुकाचे. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे, उंचगी तुकाचे, उंचगी तुकाचे, उंचगी तुकाचे, उंचगी तुकाचे. भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता भाव भयणीनो, उंडो आनी वायन आसलें जेजूचें मांस आनी रगत बदलची पवित्र आत्म्याची घडी. हे घडये कितेंय आमी मागता, खंडीत आमी घेता. सगळे आमचे दुखी जेजूच्या कुडी रक्ताक समर्पिया. बापा, क्रिस्त तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांत हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपल्या सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत त्या वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. जिसू मेलो, जिसू जीवन जाला, जिसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वचिवीत असो उंडो आनी सोडूनीची कल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां वो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यांत एकठांय म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयजक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकार मुरये देवाच्या माये संगाती आनी तिचो पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जिवितांतले सगळे कश्ट दुख दुखी सगळ्यो सोम्याक समर्पण सोम्याच्या कुशे खालची उंचाक देवाचो आदार मागून सोम्यान शिकलेले मागणे सांगाता मागया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजे कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमशिता तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिडेंतले आमकां निवार. देय कृणे जिवितां समाधान संतोष आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससच्या ससा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिस्त घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जे आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया ही संवसार जिवंत देवाची शेळी आमा समेस्ताच्या मोगान बरोवन मनीस जावन मायाच्या उदरी आमच्या मदें आयिल्ली. जिविताच्यो सगळ्यो दुखी कश्ट सोंसणिकायेन सोंसून ह्या दुखी मुखान देवाची खोशी करूंक उलो दिता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोड्या काळसा मोच्या रक्ता मासा तुझ्या म्हाका दादोस करतो जेजू मोच्या मुखेल्या लोकाची दुर्गत वाडले तांकां उण्या मासले ओंडो तो सर्गीता मेलो सस्ते जिवीत हाडू आयलो ए जेजू कळसांग म्हज्या भुगता जेवणा तुज्या ए जेजू कळसांग म्हज्या भुगता जेवणा तुज्या. सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्मोड्या काळसां म्हज्या रक्ता मासा तुझ्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या सामारियाचे ते परकी दाखयलें तें जिवें उतर. आमची ताण बागोवची. ए जेजू कळसान म्हज्या ताण बाग उदकान तुज्या. ए जेजू कळसान म्हज्या ताण बाग उदकान तुज्या. सोमिया जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळसान म्हज्या. रक्तामासा तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या. देव आमच्या भोवमोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या कुडी रक्तान आमकां तुवें दादोशी केल्याय, ह्या पासून तुका आमी दिन वाचता. येस तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या बळान सगळे आमचे जिवीत आनी जिवितांतल्यो सर्व दुखी भगवंत अंकार मायाच्या विनवणेन आनी मजतीन बरो शांत जिवंक आनी तुजी खुशी करूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाची उडकार. तुमचे मनाची वात तुमी घेवची. Titus Louis Udupi, Sean D'Souza UK, Helen Nirmala D'Souza Santhakatte, Roshan Lancy Menezes Kodiyal Mangalore, Navanaka Santhakatte, तशेंच डॉल्पी डिसोजा कोडावूरू आनी 40 किलो तांदूळ दिला आमकां जेवंक. आसा जाल्यार दायकन मुखार वचचें आनी मानाची वात घेवची. वेलंकणीचे माये तुज्या भुरग्यां पासून विनाती कर. वेलंकणीचे माये तुज्या भुरग्यां पासून विनाती कर. वेलंकणीचे माये तुज्या भुरग्यां पासून विनाती कर. ये भोव नितळी अंकारी भोव भगवंत त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावं ससन जावन तुका विंचून काडली. देव पुताक तूं गर्भी समोवच्या वेळी तुका बगुल्या अदीक वर्त्या आनंदाचो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तसो आनंद परत्यान तुका दिवंक वा तो आनीकय सड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकतां. हे दुखेस तांचे भोव मोगाळे माये तुज्या आनंदाचो भक्तीन उडास करतल्यान तुवें बसायला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुज्या देवपुताच्या अपरिमीत काकुळटीचेर पातयेवन आनी आमी मागिल्लें आमकां मेळटलें म्हणल्यार बसवणेचेर भरवसून आनी तुज्या बळवंत ससायेच्या आदारार होंदोवन भोव खालतेपणी हांव तुज्या लागीं परता. ह्या म्हज्या गरजेन म्हज्या पासत विनाती कर. देवाची भगवंत खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळशे कर, न्हय तर म्हाका दी गरज अशे उपकार मेळशे कर म्हूण ह्या नोवेनांत हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. ते सवाय ह्या बरी आसात बरी भलायकी मेळोवंक, मोतीक समाधान मेळोवंक, कुटुंबांत एकवट आनी शांती संतोश मेळोवंक, कुटुंबाच्या स्थानाक बरी भलायकी मेळोवंक, बिजनेस बरें जावंक, स्वंत घर फावो जावंक, रीण फारीक जावंक, परिक्षेन बरे मार्क्स मेळोवंक, दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक, आंगाची एलर्जी गूण जावंक, हात दूख पांय दूख गूण जावंक, बरे बरी सैरीक बरो फुडार लाबोवंक, हरद्याची दूख ब्लॉक गूण जावंक, गर्भेस्त स्त्रियेक बरी भलायकी मेळोवंक, कानांतली पडापड गूण जावंक, भुरग्यांनी बरेंकन शिकोवंक, वडिलांक विदेय जावंक, वायट इश्टागात सोडोवंक, मानसीक पिडा गूण जावंक, बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, कॅन्सर पिडा गूण जावंक, केस चडचे रावोंक, ब्रेन ट्युमर गूण जावंक, शिकपा तेगीत काम मेळोवंक, दादल्यान घरा फाटी येवंक, गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावंक, भुरग्यांचें देणें लाबोवंक, दुबाव पयस वचोंक, बाळंतेर बल्यान जावंक, ब्लिडींग रावोंक, आमाल पियोणें सोडोवंक, काम पर्मनंट जावंक, फ्लॅट घर जागो विकून वचोंक, राग पयस वचोंक. ह्या तेसावांक आमचीं तेसावां मेळोवया आनी आमी सांगता मागया तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नव्याना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकेते म्हाका आसची वर्ती पातयेनी उसारूंक हांव खुशी व्हरतां. तुजो दैवीक पोत तुज्या कुशींत आसतना ताणें तुज्या कथवीन काळजान पेटयल्या सैंबा व्हरत्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. हे म्हजें मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां. नमान बरये कुरप्यान भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळया. नमान बरये कुरप्यान भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळया. नमान बरये कुरप्यान भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळया. आमेन. ये देवाचे माये गे हे म्हजे प्रणाम. गब्रियल बोडव्यान पयले फावटी वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेले म्हळ्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गीच्या आनंदाच्या कुरोवान सबार परजलीक मोतयान ते जावं दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराची अंत पर्यंत ती परजळांत वाडोवन दीत म्हूण हांव अत्रेकतां. हे दुखेस्त तांच्या बुजवणे देवाचो पूत मनीस जातना तुका बगल्या वर्त्या आनंद खातीर हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. तुज्या पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोण दी म्हूण हांवें तुज्या लागीं मागलो कुरपा आनी उपकार. ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मनाक येदोळ पर्यंत मनशांनी केल्लीं सर बरीं कामां जेजूच्या मोगाल काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटयल्लें. ह्या मोगा पासत भोव खालतेपणी हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोण दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. सोमयाच्या नांवी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुजे थंय पावोवन दी. सोमी तुमच्या सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं. प्रार्थुया. ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकराचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसयल्या आत्म्यांक सवकसाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल तांणी बदलून वेगींच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काकुलदार सोम्या बावडतांच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळा लागीं आमी मागता. दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली सिमांवच्या मांयची तांची तूं बिरमत पावये सोम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी राज करताय देव ससनाच्या ससनाक. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवय आसूं तुमकां राखूंक, तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक, तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. ये पवित्र ये तू काळ संगोच्या मोग म्हाका शीख ये पवित्र ये तू काळ संगोच्या मोग म्हाका शीख वोत मोजे दैवीक सख ओत मोचे मोग पोफी वोत मोजे दैवीक सख ओत मोजे मोग पोफी ये पवित्र म्या ये तू काळ जन्मोच्या शांती वाटू दाख ये पवित्र म्या ये तू काळ जन्मोच्या शांती वाटू दाख मोजे शांती तुझी ओत मोजे भक्ती तुझी ओत मोजे शांती तुझी ओत मोजे भक्ती तुझी ये पवित्र ये तू काळ संगोच्या मुक्ती वाटू दाख. मोगाळ पुता सोवे अंक्वार मोरी आशीर्वादी आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भलायकेचे माये अमावस्या विनंती कर. दर्या सुक्रा अमावस्या विनंती कर. दुखी साहिबिणी अमावस्या विनंती कर. भाग्यवान कुर्साचे कृपेन निवारम आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.